सर्गीच्या राजाचा पोणे आयला सकड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पहिला गोड जेवण केला सर्गीच्या राजाचा पोणे आयला सकड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पहिला गोड जेवण केला तुम्ही सर्वलोकानो देवासमोर येया रावा तुम्ही सर्वभुर्ग्यानो बापाच्या त्या गोपा या तुम्ही सर्वलोकानो देवासमोर येया रावा तुम्ही सर्वभुर्ग्यानो बापाच्या त्या गोपा सर्गीच्या राजा का पोणे आयला सकड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पहिला गोड जेवण केला सर्गीच्या राजा पोणे आयला सकड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पहिला गोड जेवण केला तुम्ही भुकेल्यानो जेजूच्या त्या जेवणा बसा तुम्ही आपल्यानो सपनाच्या त्या सुका या तुम्ही भुकेल्यानो जेजूच्या त्या जेवणा बसा तुम्ही आपल्यानो सपनाच्या त्या सुका सर्गीच्या राजा का पोणे आयला सकड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पहिला गोड जेवण केला सर्गीच्या राजा पोणे आयला सकड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पहिला गोड जेवण केला सर्गीच्या राजा पोणे आयला सकड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पहिला गोड जेवण केला बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समोग आमचो एक वड सदांच तुमचे सव्वे आसो जेजू ते मोगाच्या भावनान बहिण्यानो केन्नाय तुमकां कोणी जेवणाक आपयलांगी आपयलां तुमी हेरांक आपयलांगी तुमी गेल्ल्या कडेन रडोन रडोन जेवण आयल्यात वय मू तुमगेर आयिल्लीं रडोन रडोन जेवण गेल्यात वय गी जेवणाक आयिल्लीं कशीं जेवण वेतात पोट भरून जेवण वतात वय पूण कशें जेवण वेतात दुकान गळोवन गी संतोशान वय मू हर एक जेवणांत आमी भाग घेता आपयना जाल्यार तुमी जेवताना रडोन जेवतात गी केदाळे रडोन जेवल्यात गी दुखाची पेज म्हणून दुखाची पेज म्हणून केदाळे रडोन जेवले आसा मातयेक गेलो आमकां मेळ्ळें जेवंक वय मू बरेंकन जेवता पेज आनी चटणी जाल्यार आसून जेवता वय मू तर सोम्याचें जेवण आमी कशें जेवीच न्ही कशें जेवीचें संतोशान मात्रेन उडासकान जेवीचें 2 मसल्यांनी 5 उंड्यांनी 5,000 लोक जेवलो खंय न्ही तर आमकां धराबस्त दिला की ना देवान तर आमी कितल्या संतोशान जेवीचें सोम्याचें जेवण वय की न्ही तेंच जेवण ताणें तुका म्हाका आमकां तयार केलां आनी त्या जेवणाक ताणें आपोवन दिलां देखून त्याच संतोशान आनी भावार्थान मात्र न्ही सोम्याच्या मोगान आनी ताज्या एकवटांत रावून जेवंक आमी खुशी बरी आज मात्र न्ही हरये पावटी आमी सांगाता मेळटाना अशें जेवंक आमी चुकल्या तर तो संतोश आपणावंक मात न्ही ह्या जेवणा वरवीं आमकां सोम्या सोडून सुटका दिवन
ताजे सगळं एकवटायला म्हणलें तें सत मानून घेवंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें बक्षाने मागया आनी हेरांच्या एकवटान ती आमी रावंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवा आनी तुमकां भावा भयणी म्हजो गुन्यांव हांव विसारूंक सांगता मनाची दोन तोंडां तुसारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच संखार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्राद लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना सर्पदेदा देव आमचे काकळूत करून सर आमची पातखां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो सोमिया काकळूत कर सोमिया काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत सोमिया काकळूत महिमा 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 देवा कोण सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेस पोरा देवा सगळीच्या राया सर्ववेदार देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाजता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुता सोमिया देवा देवाची तू संसाराचे पाप काढताय आमचे काकळूत तू बापाच्या वज्या कोसलाय आमचे माथे मारून त्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पोवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थोया सर्गींच्या भोवमंगळा बाप्पा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आमकां येवंक ताज्या मासा रक्ता वरवीं ताणें आमकां दिल्ल्या त्या आत्मीक खाना वरवीं तुवें आज आमकां ही वाटूक ती केल्याय तर ह्या एकवटांत सदांच रावंक आनी कोणी ह्या एकवटांत ना तांकां ह्या एकवटांत हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी The Act chapter अध्याय 5 verses 34 to 42 दमदूताची कृत्य अध्याय 5 वोळ 30 आनी 4 तावन 40 आनी 2 पर्यंत तो वळ तांचे मदलो गामेलियल नांवाचो एक फारिजेव नितीसभेंत उठोन उबो रावलो समेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियमशास्त्री तो दमदूतांक थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें उपरांत सभेगारा लागीं तो असो उलय लागलो इस्रायेलाच्या म्हज्या भावानो ह्या मनशाक तुमी कितें करच्यार आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया थोड्या काळा आदीं देवदास नांवाचो कोण एकलो उठुल्लो ते तुमी जाणात आपूण बारीस एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो आनी चड उणें 400 जण ताच्या फाटल्यान गेले पूण ताका लागाड काडटस
ताचे पाटलावदार सगळे शिंपडले आनी सगळे नाश जाले. उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गलिलियागार उठलो. ताणें जायत्या जाणांक आपल्या फाटल्यान ओडले. ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचे पाटलावदारी दिक्कापाल जाले. आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदता ते ह्या मनशा थावन अलग रावा आनी ताका ताचे इतल्याक सोडा. कित्याक ही येवजण वा हे काम मनशाचे वय जाल्यार ते बोंगोन वेतेले, पूण ते देवाचे वय जाल्यार ते नाश करूंक तुमचे निमती जावचे ना. देखून सत्राय तुमी देवा विरोध झुजलेले बरी जायत. गामेलियालान सांगलेल्याक सभेचे सांदे ओपले. तरी पूण तांणी दमदुताक भितर आपोवन तांकां जरबंदान मारले आनी जेजूचे नांवी तांणी केदींच उलयनये म्हणून ताकीद दिवन तांकां वचोंक सोडले. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचे भाग आपणाक मेळ्ळे म्हूण लेखून दमदूत संतोशान बरोवन निती सभेतावन पाटी परतेले. आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घरान वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचे काम ते करीत रावले. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. हालेलुया हालेलुया ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया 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 ख्रिस्ताचे जय. ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया ख्रिस्ताचे जय. हालेलुया ख्रिस्ताचे जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 6 आनी वळ 1:15 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 6 वर्सेस 1 to 15. 5,000 लोकांक जेवण. ह्या नंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून पेले तडी गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणूनय नांव आसलें. व्हड लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतलो. कित्याक ताणें पिडेस्तां खातीर केल्लीं असर्यां ताणें पळयल्लीं. जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसां सांगता थंय बसलो. जुदेवाची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दिश्ट लायतना व्हड लोकां जमो आपणास येतलो तें पळोवन पिलिपा लागीं ताणें म्हळें, इतल्या लोकांक खावच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे. पिलिपाक फर्क खंयचे खातीर ताणें अशें म्हळें. आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेंच जाणा आसलो. पिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कट जाणांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावशे नात. तो ताच्या शिसां भितरला नेकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जोवाचे उंडे आनी 2 माश्टल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 आसले, तरी तांकां सगळ्यांक बसूंक धरणीर तण जायतें आसलें. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी माश्टल्यो वांटून दिल्यो. ते सक्कट दादोशी जेवले. तांचें पोट बोत जेवण जातास जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुरा एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका. खावन जातास 5 जोवा उंड्यांचे उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले आनी 12 दालीं भरली. जेजून केल्लें असर पळोवन लोक म्हणालो, संवसार येवचो आसा तो प्रवादी वचचो जायजे, आनी तूं दुबावना. आपणा बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हणून जेजू कळलेंच तो एकलोसो फळण परत दोंगराक गेलो. देवाचें उतर हें.
ते सक्कड ददोशी जेवले. त्यांचं जेवण जेवण जेजूस अशें आयल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. काल सकाळीं सकाळीं हांव आनी भाऊ जेलसान तिका पयस पावल्ल्या. हांगा मागण्या येतल्या एका कुटुंबाक घर बांदूंक जाय, घराक बुन्याद घालूंक जाय म्हणून तिका पयस पावल्ल्या. थंय आसतनाच हांगा तावन म्हाका ऑफिसांतल्यान फोन आयलो, तुमकां मेळोंक एकलो ह्या जाका आयला म्हणून. आनी कोण कितें म्हूण सांगलें. 12:30 म्हणसर हांव राखतां ताका आयल्यार मेळटा म्हणून. हांव पावलां 1 वरा उपरांत. तशें म्हाका मेळोना जाल्यार दुसऱ्या मेळोवन उलोवन गेला. तो उलोवन गेला मात्र न्ही, बरी शिकोवन दिवन गेला. असो नाकात, बरी शिकोवन दिवन गेला. कितें आयकल्ल्यान म्हाका सांगलें, आज सगळ्या संवसारांत लोक धर्मा फाटल्यान आसा, पण हांगासर मात्र ह्या जाग्यार फादर जेरी आनी ताच्या सांगात आसतलें तुमी सत परगट करन आसात, जेजूक परगट करन आसात. हें सगळ्यांनी करीत जाल्लें काम. जेजूक वळखलें हर एकल्यानी करीत जाल्लें काम हें. न्ही संस्थे चलोवचे, न्ही सभा चलोवचे, न्ही धर्म चलोवचो म्हणून बरी शिकोवन दिवन गेला. खंय निमाणें ताणेंच म्हळें खंय कातोलीक मात्र सर्गाक वचनात. कोण जेजूक वळखल्यात सत म्हणटात ते सर्गाक वेतात म्हणून. कोण जेजूक वळखल्यात जेजू सत मानतात ते मात्र बरें सांगलां. आज भाव भयणींनो, आमच्या क्रिस्तांव धर्मांतच कितले वांटे फांटे आसा तुमी जाणात गी. हांवें वाचलें आयले वार 4200 पंगड आसात खंय क्रिस्तांवांचेच. 4200 पंगड आनी 800 कुर्सिल्यार समाज उरल्यान एक एकल्यान एक एक पंगड सुरू केला. म्हणजे तो 5000 जाणांनी. कितें कळटा आमकां, कितें समजता आमकां. आमी कोणासो एकवटल्या, आमी कोणासो एकवटल्या, आमी कोणासो आमी एकवटच जाय. आमच्या दाळ म्हणजे एकांतार आसा. जेजू तुज्या जेवणाक संतोषान जमल्या, स्वागत करून कोण आसा येवेगी आमच्या बिडारा, राव सदांच आमच्या काळजा. येवेगी आमच्या बिडारा, राव सदांच आमच्या काळजा. बरें सांगतात न्ही. कोणाक आमी स्वागत करता, कोणाक सांगाता आमी मेळ्ळ्या. जेजू तुज्या जेवणान आनी कशें आमी स्वागत करता. आनी ह्या जेवणांत आयल्या वेळार कोणें ह्या जेवणांत तुजें सांगता म्हणजे सांगता येवन बसा जाय. आनी बसता कोण, रावता कोण, येता कोण आनी दिता कोण. बऱ्यांतली बरी शिकोवन दिली बाबा एंड्रून. आदल्या हप्त्यांत ती आज मुखारसून वयमू आनी तितू शिकोवन हांव तेदा म्हळ्यार ताणें दिल्लें तेंच देवाचें उतर न्ही जाल्यार तेंच मुखार दवर न्हू, तेंच सत मुखार दवर न्हू. इतलो काळ तावन इतल्या वर्सांत हांव न्हू हांव उलोवन आसा मात्र देवाचें उतर दिवन आसा. जेजू जिवीत असो उंडो. जेजू कितें आसा जिवीत असो उंडो तूं इंताव देवलो संवसाराक तुमच्या बापान तो धाडलो. तुजे आसता तो केदेस बोकेव सोना, तुका सत मानता तो केदेस ताने सोना. तोंस म्हजो रसना सोम्या, तोंस म्हजो आदार, तोंस म्हज्या काळजान सोम्या सदांच.
पयलींची कंतारां कितली अर्था बरीत आसा पळय. तूं म्हज्या काळजांत सदांच कर भेडार. सोम्याच्या जेवणा वरवीं हें सत आमी मानून घेवचें भाव भयणीनो. तो येवंक कशी व्हरता तुजें तें म्हजें तें आमचें तें रावंक कशी व्हरता आमच्या काळजांत मनांत कुडींत आत्म्यांत आमचें सवें. देखून उगडापाच्या बुकांत वचप 3:20 कितें म्हणटा, काळजा दारां उबो आसा, टोकोन आसा, बडोवन आसा, म्हणजे उतार आयकोन कोणी म्हजो ताळो आयकोन तुमच्या काळजाचें दार उक्तें करता तर हांव तुजे भितर येता म्हणटा. आयका पळय, दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा, जो कोण म्हजो ताळो आयकून आतां ताजो ताळो म्हळ्यार कितें, ताजें उतार आयकोन उतार आयकोन दार उक्तें करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो. ताच्या घरांत तेजो पर्यंत ताचें घर. जेजू आयिल्ल्या उपरांत जेजूक तूं स्वागत करता पर्यंत तूं तुजें घर. जेजूक स्वागत केल्ल्या उपरांत स्वामी देव म्हज्या घरा आयलो, स्वामी देव म्हज्या घरा आय, स्वामी देव म्हज्या घरा आयलो, रायसर्गीचो म्हजो इश्ट. स्वामी देव म्हज्या घरा आयलो, रायसर्गीचो म्हजो इश्ट. कितें म्हणटा देवाचे उतार पळय, जो कोण पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा, जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता, ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवें जेवतलो, तोय म्हजे सवें जेवतलो. हांव भितर सरतलो, हांव जेवतलो, तोय म्हजे सवें सोम्या सवें जेवण. हें भाग तुजे आनी म्हजे आमचे. सोम्याक सांगाता घेवन जेवण. साबारपटी आमी आमच्या मतीक हाडिना. मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेता ताका सांगाता घेवन. देखून हांवें सांगलें सोम्या तुज्या जेवणाक संतोशान जमल्या, स्वागत करूंक राखोन आसा. ये बेगीन ये आमच्या भिडारांत राव, सदांच तूं म्हज्या काळजांत. देखून तो येवंक कशी व्हरता, रावंक कशी व्हरता. देखून तो ओडोली आमी गायले न्ही, येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो, जिवे तांचे बेसावानी वतें करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो, जिवे तांचे बेसावानी. देखून आज दैत्य फुडें आमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतला, पण ताका घेवन आमी गेले. हांव घे म्हणलें, ताच्या एकवटान आमी आसा हांव घे म्हणलें. देखून हरियेपटी पयली चिंता पळय, हांव म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत आसा हांव घे. देखून हांवें सांगलें जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो, तूं म्हजे सवें आनी हांव तुजें सवें. हो एकवट, दैवीक एकवट, आत्मीक एकवट जेजू सवें आमी जोडला तर उरलें खंयचेंच तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार येना भाव. धर्म, जात, कात, ल्हान व्हड, शिकपी अशिकपी, ग्रेस्त दुबळो, उंच या नीच, हें सक्कळ तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना, येवंक नस. समाजान संवसारांत तेंच पळोवंक मेळटा आमकां. पण हांगासर जेजूक वळखल्या तुका आनी म्हाका आमकां तें पळोवंक मेळूं नजो. बदला कितें मेळाचें, आमी ताज्या कुडीचे सांदे. कशें ताजे कुडीचे सांदे जाता, एफेसकारां बयल्या पत्रां 5:30 आमी कशें ताज्या कुडीचे सांदे जाता. आमी ताचे कुडीचे सांदे. आमी ताजे कुडीचे सांदे म्हणटा एफेसकारां बरोवन. केदाळ आमी कशें ताजे कुडीचे सांदे जाता. आपोस्ताच्या कृत्यांत 2:40-2 Acts chapter 2:42. सोमेस्त दमदूताची शिकोण आयकल्या वेळार भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जायचे. तिरसणेन आपलो वेळ करचितली आनी तिरसणेन म्हणून आज पळय सगळ्यांत बंद आसा. कालच्या राती एका हाजी मुखेल्याची खून जाल्या, मर्डर जाला. देखून आज सगळ्यांत बंद आसा. पूण तुमी हांगा पावल्यात, उर्बेन पावल्यात. आमी पळया न्ही पावल्या उपरांत आमची उरपाक कितली. परत्यान वाच कशें आमी सांगता मेळाचे. सोमेस्त दमदूताची शिकोण आयकोनच्यान आतां तुका आनी म्हाका आमकां हें व्हडली उरलां की कोणाक फावो जावना तांकां आज सांजे भितर ती शिकोण मेळटा की ना.
तांकां हांगा येवंक वाटो बंद जाल्यार तांचे थंय जेजूक येवंक वाटो बंद जाल्या पळया न्ही आमकां जेजू येवचे वाटो बंद जाल्या रे जेजू आमचे सशी येवचे वाटो बंद जाल्या ते आज पळया न्ही भाव भयणीनो आतां इतलें शिकोवन आतां हांगा जावं पुरो आज उणे आसात तुमी 100 आनी 10 जाणां आसूं पुरो उट्टू म्हणजे पूण सांजे भितर कितले सबस्क्रायबर्स आसात एक सुमार 22,000 तांकां जेजू येवन मेळटा की ना कोणी कितलें बंद केलें रे पळय मागीर आमकां पयल्या वचपान आयकूंक मेळटलें आज मनीस कितलें बंद करूंक पळयता तितल्यो वाटो सरस्वती उक्त्यो करूंक पळयता खंयच्या देशांत खंयच्या राष्ट्रांत खंयच्या राज्यांत खंयच्या जिल्ल्यांत खंयच्या ग्रामांत खंयच्या वाड्यांत कोणी खंयच्या फिरगजेनी देशदिंती सोम्याचे उतार आयकूंक कोणी वाटो बंद केल्या रे तांकां जेजूच कसो आयकूंक म्हळ्यार पळोवंक या आयकूंक या मेळोवंक येता म्हणलें ही नेनांत आज चायनांत रशियांत आनी पळय वयमू समर्थ बॅन आसा वयमू पूण आज कितलो असो लोक देवाचें उतर आयकता कशें आयकता तांणीच काडल्या वायफाय तांणीच काडिल्ल्या वायफाय ती बंद करूंक जाता तांच्या वायफाक तांणी बंद करयत वायफ म्हळ्यार कुडान दवरयत वायफाय बंद करूंक जाता आतां आनी बंद केल्यार दुसऱ्याक ती गरज पडटा की ना तुमी पातयेनात आदल्या हप्त्यांत हांवें वचलें चायनान तुमी आनी 4G आनी कालें 5G आसात वय मू तांणी 10G काडल्या 10G ऑलरेडी 10G आमचो चलता खंय चायनांत आनी 20 सेकंडां भितर सगळें डावनलोड जाता खंय आतां सांजचेच बरें नाका जाल्यार डावनलोड जाता जाल्यार देवाचें उतर ताजे वनी फास्ट डावनलोड जाता की ना पळया न्ही गे भाव खुशी व्हेल्यार पुरो सोम्या तुका आयकूंक म्हाका खुशी आसा देव वाट उक्ती करता हांवें तुमकां हाजे पयलें सांगिल्लें न्ही गे सगळें नॉर्थ कोरिया कम्युनिस्ट वय मू थंय धर्मा विशयांत उलोवंक ना देवा विशयांत तोंड उक्तें करूंक ना पूण सावथ कोरियांत 90 कितें +% क्रिस्तांवांत आनी सावथ कोरियांतून एक न्हंय नॉर्थ कोरियाक वळटा म्हणून तुमी सावथ कोरियाच्यान कितें केलें नॉर्थ कोरियाच्यांक उदक पिवन उदकाच्या बोतलेंत पुरो शिकोनेच्यो चिप्स आसात काय म्हणटात USB ह्या चिप्स तांतूं घाल न्हंय सोडच्यो खंय त्यो वळोवन खंय येतात ती माश्टली धरूंक राखणांत बाटली केदाळ मेळटा राखतात तुमची बाटली न्ही हांगा तुमी पळय केदाळ बाटली मेळटा ती बाटली न्ही ह्या वॉटर बॉटलांत चिप घालून धाडलें केदाळ येता केदाळ मेळटा राखून आसात खंय कित्याक ते तांच्या मोबायलांत घाललें हय हालायलो येजाक म्हणटा की तुमची शिकवण आयकतना हेरांक म्हणी कळल्यार धांवन बंद करयतात खंय ताका हांवें सांगलें ताका आयकना तांकां आयकूंक न्ही तुका आयकूंक जाय मू तुका आयकूनच्या बरी देवान वाटूक ती केल्या की ना कशी केल्या इयरपॉड आसात इयरफोन आसात वय मू तूं काल्यार घसयताय तुका आयकूंक जाल्यार तूं वरमिंगड आयक कितें आयकता म्हणून कान तांच्या कानांत घालता ते तितलो वेळ तांकां आसाय आज हर एका रितीने जेजून वाटो उक्त्यो केल्यात बाब आमी खुशी वेल्यार पुरो तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुजे वेंगेंत रावोन आसरो घेता तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावोन आसरो घेता येता तुज्या मंदिरान सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या येता तुज्या मंदिरान सोम्या रावता तुज्या देखून हाज्या पयलीं हांवें सांगलां आयकतल्यांक इल्ली बेजार जाता हांव मेल्यार म्हजो ताळो मरता गे सांगा कितल्यो शिकोवण्यो पडल्या 31 वर्सांत हांव न्हू आसात की ना हजारांचे शिकोवण्यो आसात त्यो मायक जाता ते उतार तेंस वय गे न्ही खाली तेंस आजी तेंस पलाय तेंस वय मू पूण आयकतल्यांक नवेंस कित्याक ताज्या पयलें तांणी आयकूंक ना आमी आयकून आमकां पोरणें जावना कितलें आमी आयकता तें आयकून आमी नवीन जाल्या नवीन जाता वय की न्ही
देवाचे वता जिव्यांनी क्रियात्मक तें करें वय मू तें सदांच जिवें फाल्यां परतें जाता देखून तें जिवें जाल्यार तुका जीवच दवरता भाव भयण आमकां जावं पुरो तें आयकूंक नाका आसलें हें जायतो काळ जावन आमी तें पयस दवरलें पूण मेळटस देवाचें उतर दिता तें आतां पाळटेल्यांक मेळटा जिवी सर्ग देवाचें उतर दिता तें आदर पाळटेल्यांक मेळटा देखून कितें वाचलें तुवें हे धर्मदूत कितें करताले Acts chapter 2 verse 42 सोमेस्त धर्मदूताची शिकवण आयकूनच्यान शिकवण आयकूनच्यान भावपणाच्या आयकतारान ही शिकवण जितली आमी आयकतात हांव भाव भयणीनो आतां आयकल्या चित्त म्हूण न्ही जितली शिकवण आमी आयकता कोणाची आयका पूण क्रिस्ता विशयान जाल्यार आयका हांव सांगता न्हू त्या सांगता क्रिस्ताक देख एक दोन आनी कोणा विशयान सांगता जाल्यार ती आयकून तुमचो भावार्थ तुमी वगडाय नाका तितलेंच सत्र आहे कोण जेजुगो उंच जेजुगो आनी की हांवें सांगलें वळली भावान ती वळ खाण दिली न्ही पयलें कितें तो चिंतालो पयलें ताणें शिकून दिलो देवाक महिमा पूण पोऱ्याक देवाच्या उतरा वयल्यान ताका कितें उगडाप जालें John 5:23 John सुवांजेला वचो 5:23 John 5:23 सोमेस्तानी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जई म्हूण बापाची खुशी देखून हें कोणी करता जाल्यार जेजूक मान दिवन महिमा दिवन उंच उबारन जेजूस म्हण कोण जेजूक आनी चड आनी चड वयर उखलता तर जेजूनच म्हणा जुवांच्या वांजेलांत वचो 12:32 हे म्हजें उतार न्ही जेजू म्हणा म्हाका तुमी उंच उबारतना हांव तुमकां म्हजे थंय ओडटलो म्हण आयका आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या वेळार सर्व मनशांक हांव म्हजे थंय ओडटलो पळय न्ही आज कित्याक आमी जेजू थंय एकवटोंक ना सेवा करतल्यांनी सगळ्यांक जेजूक उंच उबारूंक ना जेन्ना तूं जेजूक उंच उबारताय भाव भयण जेजू तुका ताचे थंय व्हरता आतां आमकां मात वडला न्ही त्याच जाग्यार हजारांच्या लाखांच्या लोकांक तो ओडून आसा ताजे हजारपण हांगा मात गे जेजूचे हजारपण हांगा मात गे हांगा आमचे सवय तो हजार आसा तशेंच ताका वळखल्ल्यान सवय ताका उलो मारतल्या सवय तो हर एक जाग्यार हजार आसा सर्वंतारी आमी देखून आज सोमेस्त ही शिकवण आयकूंक आनी ती शिकवण आयकतना कितें आतां जावं पुरो ताका सांगाता मेळटा आतांच्या बरी अशें नात संस्थे नातले आशिल्ले ती शिकवण कोणें दिसय पडली देवदूतांनी जेजूक वळखले जेजू सांगता रावल्ले जेजू सांगता जियेल्ल्या शिसांनी दिजे पडले न्ही त्या दाळा ते कशें सांगता मेळटले सोमेस्त दमदूताची शिकवण आयकून भावपणाच्या आयकतारान उंडो मोडच्यान आनी मागणी करच्यान वांटेली जावन सांगता मेळटा खाली थोडे हांगा येतात खाली देवाचे उतार आयकून मात येतात भावाना भाव बीन देखून हांगा 8 to 4 पर्यंत कितें हांगा मांडून हाडलां तें सगळें गरजेचें स्तुती गरजेची वय की न्ही सगळो एक वर सकाळ तो सांज पर्यंत सॉरी सकाळी 8 to 9 वर पर्यंत स्तुती गरजेची की ना गरजेची ताजे उपरांत शिकवण गरजेची की ना उणो मोडची गरजेची की ना मागणी करची गरजेची की ना पळया न्ही पूण थोड्यान कितें केलां हांव पळयलां तिके म्हज्या गामानाक आयलां खाली थोडी शिकवण आयकूंक मात्र तेंय घालें सिलेक्टीव शिकवण थोड्यांक बाबा आंड्रूची शिकवण मात्र जाय थोड्यांक फादर जुरीची शिकवण मात जाय थोड्यांक खाली बाबा दोंपरो रिक्सानाची मात्र न्ही तुमकां सांगता हांगा वचतरी थोडे थंय एक चार्ट घालां देखून थोड्यांनी तांणी सांग आमी पळयलें आतां उपरांत तुमची शिकवण न्ही अयो तें घालना आतां आमी तें चूक केल्या तें हय ओ म्हणून लोकांच्या आतां तुजी की आतां ताची की येवनूच तशें देखून आमी थोडे फावटी कितें करता कोण केदाळ येता म्हणलें न्ही आयल्या उपरांत माती जीव जातात नीट जातात तशें आसनूच कोणाची शिकवण दितलो मुख्य न्ही दिता कितें तें दितलो थाळो मुख्य न्ही संदेश मुख्य देखून कितें ताळो आपल्या सेवकांचो संदेश देवासो सर्गीं तावन धाडलो ताणें संदेश मोगासो ताळो आपल्या सेवकाचो संदेश देवासो सर्गीं तावन धाडलो ताणें देखून हें चड गरजेचें सांगाता मेळचें गरजेचें उतार आयकोवचें गरजेचें उंडो मोडचें गरजेचें आनी मागणी करचें गरजेचें सगळें देखून तूं हांगा अशें मांडून हाडलां सकाळीं 8 to 4 पर्यंत पूण सडावत तुमी सकाळीं 8 पावता संजे 4 वरां तूं मेतेर जावन आसात इनवॉल्व जावन आसात पूण थोडीं हांव पळयता
आज जावं पुरो बसां बंद आसा देखून येवंक जावना थोडी गाली मीस सुरू जातना येतात आनी मीस जाल्ल्या उपरांत येता पळयता आमी तशें जावं नजो हो एकवट म्हणलो आमी संपून तरान कशें म्हळ्यार थोडी येतात काली जेवणाक गेल्ल्या वेळार काजाराच्या जेवणाक आपयलां केदाळ पावतात केदाळ पावतात हां पयलें तांकां नाका पयलींचे खंय मागणी नाका पयलें ताजे मीस आसले मिसी नाका रेस्पेक्ट खंयची तांकां नाका तें व्हंकल्याक न्हवऱ्याक आमकां खाल्याक तेदाळ आमी संपून तरान तातूंत मेतेर जाल्ल्या बरी ना हांवें कालच हो विडियो म्हाका मागणी येतले एका भयणीन धाडला तो कोण्या विशयान न्ही तो फिलिपिन्सचो तो बिस्प आतां ताजें नांव मुख्य आसा मुखार आसा लुईस एंटनी टॅगले म्हणून तो बिस्प जावन आसतना ताणें दिल्लो एक शर्माव काल म्हाका कोणें फॉरवर्ड केला काजाराच्या कार्यक्रमाक ताका आपयला आनी तो आल्तारीर आसा व्हंकल आनी न्हवरे आसात पूण मुखार येनात तो सांगता कित्याक व्हंकल आसा न्हवरो आसा कित्याक प्रोसेशनार मुखार येनात ताका ताणें म्हळें खंय न्हू सगळे मॅनेजमेंट प्रोग्राम कोण पळय मांडून हाडटा ताजेर वंदून आसा म्हणून आमकां कांय करूंक जायना म्हणून तरी बिस्पान ताका विचारलें तो कोण तो मॅनेजर प्रोग्राम मॅनेजर कोण ताका पळय कित्याक व्हंकली न्हवरो आनी सगळें तयार आसा हांवूय तयार आसा कित्याक ती येनात तारी लागीं ना ती मुखार येताना आमकां पिसोळीं सोडूंक आसा ती पिसोळ्यांक आनी कितें दवरूंक ना खंय त्या पिसोळ्यांक आनीक दवरूंक ना ती पिसोळीं धरल्या उपरांत ती मुखार येताना पिसोळीं पयलें उबोवन मुखार येतात तांकां वेदीचेर येतात ह्या पिसोळ्यां खातीर हांव आयलां गे म्हणटा हो ह्या पिसोळ्यां खातीर हांव आयलां गे ह्या पिशां खातीर म्हळ्यार अर्थ पळया भाव म्हण ल्हानसो एक शर्माव जालें कितलो हें करता बरी लोकांक हें नाका मागीर तो सांगता आतां म्हण लोकांक सगळें कितें म्हणटा सोशलायजेशन जायचें स्पिरिच्युअलायजेशन नाका पूण हांगा तुमकां आमकां कितें जाय स्पिरिच्युअलायजेशन म्हळ्यार कितें आमी धार्मीक न्ही आमी आत्मीक हांवें केदार सांगलां हांव धार्मीक वडील न्ही तुमचो जावं पुरो आत्मीक वडील बाई आय एम नॉट ए रिलिजियस मॅन आय एम ए स्पिरिच्युअल मॅन समजता तुमकां स्पिरिच्युअल म्हळ्यार फिल्ड विथ द स्पिरीट आनी रिलिजियस म्हळ्यार लिवींग फॉर रिलिजन समजता म्हणून धर्मा खातीर सभे खातीर संस्था खातीर देखून आमकां कितें जायचें रिलिजन जायचें की स्पिरीट जायचें देखून आमी म्हणा न्ही की जिजस इज माय सेवियर नॉट माय हें घट्ट धरा देखून तो हे रितीन आमी मुखार सरता आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा मात न्ही ह्या एकवटांत कोण आसात आमी सदांच ह्याच एकवटांत उरतल्या त्या खातीर पयल्या वाचपांत आमी आयकुया कितें बरयलां तें पयल्या वाचपांत एक्ट्स चॅप्टर 5 वर्स 34 to 42 हें आपोस्ताच्या काळार जाल्लें पळया न्ही आपोस्ताच्या काळार जालां पंगड आसले पूण जेजूच्या नांवान न्ही ते दुसरे पंगड आसले जेजूक प्रगट करतले न्ही सारकें आयका ते दुसरे पंगड आसले ते लिडर जावन आसले त्या पंगडाचे कळ्ळें न्ही आनी जेन्ना आपोस्ताल जेजूक प्रगट करतले आपोस्ताल लिडर जावंक नासले कोण लिडर जावन आसलो जेजू हें सारकें धरा कोण पळय सेवाकत लिडर जावन सेवाकाच्या फाटल्यान वतात ते परे निर्नामा जातात हें तुमच्या मती घाडीचें सेवाकाच्या फाटल्यान कितलो लोक आसा ते सक्कट निर्नामा जातात जेजूच्या फाटल्यान कोण आसात ते सक्कट कितें जातात सुफळ जातात सारकें मतीक व्हरा हांव म्हज्या जेजूच्या एकवटांत आसा तर म्हजें जिवीत जैताचें वडोळ सांगलें न्ही जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ देवान देवसरा सांगलें म्हजें तान फळ म्हाका आज जैत मेळ्ळें म्हाका आज जैत मेळ्ळें कोणाच्या नांवान हे मोतीन घट्ट धरा भाव म्हयन्यान त्या मात्र आमी हांगा गमालियल कितें सांगता आयका आयच्या पयल्या वचपांत वाचते तवळ तांचे मदलो गमालियल नांवाचो एक फारिसेव निते सभेंत उठोवन उबो रावलो पळया न्ही सगळ्यांक ही समजून येना जाणवायना कोण ह्या संवसारा फाटल्यान गेल्यात संस्था फाटल्यान गेल्यात ह्या सेवाका फाटल्यान गेल्यात तांकां ही जाणवायना पूण गमालियल तोय फारिसेव तो कितें म्हणटा सोमेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियमशास्त्री तो फरक पळयता
सभार पंगड आनी त्या पंगडाच्या मुखेल्यांक फुडाऱ्यांक तो वळखता आनी दमदुतांक आनी धर्मदुतांक तो वळखता. देखून हांवें सांगलें ते पंगड कोण मुखेले आसत मुखेल्या फाटल्यान येतालो लोक ते निर्नामा जाले. पण हांगा गमालियल पळयता धर्मदुतांक थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें. धर्मदुतांक एकल्याक न्ही. कोण पंगडाचो लिडर आसा तो सगळ्यांक ताचे सयी हाडटा. हांगा धर्मदूत कितें करतात. हांगा आमी 5 जाण आसा 5 जाणां तुमकां आमचे सरशी वाडटा की कोणा सरशी वाडटा. कोणी एकलो हांगा 7th असलो कोणीय तुमकां ताचे सरशी तांचे सरशी वाडटा गी तांचे सेवे मुखांत रे कोणा सरशी. हो फरक पळयचे संवसारांत. परत आमी वाचलें पयलीं हांगा खंय आमच्या मंगळुरांत थंय वालेंशांत तांची चलताली. एपटी म्हाका भेटोवंक आयिल्लो तो ट्रिनिटी घरांत म्हाका मेळोवंक आयिल्लो. थंय तो ब्रदर म्हणून घाललें. आतां ताजें नांव बिस्पू खंय तो पंगडाचो बिस्पू तो. आनी तांणी पास्कां पेस्तोळार हें केलां शंकुस्थापन केल्ल्या बरी काले म्हणटात थंय मंजुशा स्थापन केला. कशें पळय पोरन्याचें आसता म्हणटात. मंजुशा म्हळ्यार कळटा तुका आर्कपेट तयार करून दवरल्या खंय. आतां तुजेंच कितें म्हणटा योजन घालताय तुजेच कितें म्हणटात एक चिंताप आसा ते लोकां मुखार दवरतात तांकां थंय हाडटाय ते चड काळ उरना. पण हांगा गमालियल पळयता कोणाक धर्मदुतांक. आनी धर्मदूत कितें करतले वडोल तुमी आयकलें कितें आयकलें वडोल आयकलें कितें करतले सोमेस्त दमदुताची शिकोण शिकोवन दितले भावपणाच्या एकतरान सगळ्यांकी भावपणाच्या एकवटांत हाडटले उंडो मोडचेले आनी मागणे करच्यान सगळ्यांक सांगाता घेवन मागणे करतले. सकड सांगाता मेळोन मागणे करतले. खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात. खंयसर दोग वा ते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जेवे तांचे भेसावांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जेवे तांचे भेसावां. आनी कोणाच्या नांवां सांगाता मेळाची मॅथ्यू 18:20 मॅथ्यू चॅप्टर 18:20 दोग वातेक म्हजे नांवी सांगाता मेळटा. हें गरजेचें. शीस कोणाच्या नांवान सांगाता मेळटलें धर्मदूत कोणाच्या नांवान सांगाता मेळटलें आपोस्तल कोणाच्या नांवान सांगाता मेळटलें भावार्थी कोणाच्या नांवान सांगाता मेळटलें हें गरजेचें. खंयसर दोग वातेक म्हज्या नांवान म्हणटा जेजू. देखून जेजूक मुखार दवरीची आनी जेजूक तुवें मुखार दवरला तर हांगा गमालियल कितें म्हणटा आतां सारकें चिंतून आयका. उपरांत साबे घरा लागीं तो असो उलय लागलो. कोणा घरा लागीं साबे कडेन तो उलयलो. ही सभा कोणाची ही सभा न्ही. सभे घरा कडेन म्हळ्यार जुदेवा कडेन तो उलयता. कितें उलयता इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो ह्या मनशांक तुमी कितें करचार आसात. कोणें पळय हाडले सभे म्हळ्यार न्ही ते धाडच्या परिजवांनी या जुदेवांनी शिसांक धन ताजे मुखार हाडले न्ही. त्या दाळा धर्मदूतांक तो भायर व्हरूंक लायता आनी ह्या साबेंत असल्यांक कितें म्हणटा तांकां धन हाडलेल्यांक तांचे विरोध उपराटलेल्यांक कितें म्हणटा इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो ह्या मनशांक तुमी कितें करचार आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया. कितें करून कुशी व्हरतले ते धर्मदूतांक कितें करून कुशी व्हरतले ते एक तांकां मारूंक तांकां बंदन घालूंक या तांकां जीश मारूंक या तांकां शिक्षा दिवंक. त्या विशीं सत्र घेया म्हणटा गमालियल. कित्याक सत्र घेया थोड्या काळा आदीं तेओदास नांवाचो कोण एकलो उठिल्लो. ते जेजू विशयांत उठलो गी तो. आतां कोण तो तियोदास कोणाचो दास तो तियोदास. तियो म्हळ्यार देव. थियोलॉजी म्हळ्यार फिलॉसॉफी ऑफ गॉड. लॉजी म्हळ्यार फिलॉसॉफी वय मू. तियोदास तो जेजू विशयान न्ही. तियोदास जेजूक वळखले ना. थोड्या काळा पयलें तियोदास म्हणलो एकलो आसलो ते तुमी जाणात. आपूण बारीस एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो. पळय न्ही तियोदास कितें करनासलो कोणाक मुखार दवरनासलो आपणाकच. कशें हांगा पळय सुमार जाण स्वामीजी आसात वय मू ना ते तांणी कोणाक मुखार दवरला. तो नित्यानंद म्हणलो एकलो आसलो आमचो भाऊ नित्यानंद न्ही वय मू.
ताने आज कैलासा वचून ताजेंत कालें साम्राज्य सुरू केलां काय ऐकला तुम्ही ताका अंगातल्या दर्द ताका कुडे येतात ते जैलान घालतात मग ताजे विरोधी आसात म्हणून ताका ताणें वचून कैलास म्हणल्या जाग्यार ताणें ताजेंत व्हडलें देशात सुरू केलां काय न्यूजांत ऐकलां सबार जाण आसात बॉम्बेन न्हू येत्योद आसा बरी आपुणूच बारीस एक व्हड मनीस व्हड मनीस आपूण कितें म्हणटात ग्रेस्त आपूण नांव हार्दीक पयलें क्लास गुत्ता तुमी रजनीश म्हणलो ऐकला तुमी रजनीश म्हणून लोक हरिहरीन ताच्या फाटल्यान येतालो नातले पयलें क्लास आसलो हांगासो तो काल म्हणटा लांब अशें गुंगूर केस वचून साईबाबा पुट्टपर्ती साईबाबा म्हणला हय मू म्हणजे न्ही आतां असले पुराय लिडर वडोली नांवां काडलीं भावान आसली न्ही पूण आतां ना आतां तें आयको मेळना त्या काळार ते आसता पर्यंत मात्र तांच्या फाटल्यान लोक येतलो देखून हांवें सांगलें सेवाका फाटल्यान वचनाकात कोणा फाटल्यान जेजू फाटल्यान वचा न्ही सेवाका फाटल्यान सेवाक येतात वेतात मरतात हांवें जायते तुमकां हें दिलां आतां साबार जाण गल्पान तुमी पळयल्यात आमचे दुबळे धाकटे वचून थंय काम करतात वय रोडाचें काम करतात बिल्डिंगाचें काम करतात तें बुर्ज खालिफा बांदतना काय कितलो हजार लोक मेला वय मेला की ना पडोवन मेला एक्सिडेंटान मेला नाजाल्यार कितें म्हणी अवघडान सापडोन मेला वय काम रावलाय तरी उद्देश कितें शेवट कितें तें काम करतले न्ही शेवट कितें बांदाप देखून तो सांपावली म्हणटा न्ही हें बांदाप दांपरो बुन्याद घाल्या कोणेंगी न्ही वड येयलां कोणेंगी सड येयलां कोणेंगी पूण फळ दिवंक लायचे कोणें सबार रितीन भाव भयण आमी पटोवन पडयल्या देखून ह्या सेवाका फाटल्यान गी संस्था फाटल्यान गी ह्या तो वडील म्हणून ताच्या फाटल्यान गी हांगा तियोद आसा खंय मुखार दोन गमालियल म्हणटा आपणाक ताणें कितें केलो आपूण बारीस एक व्हड मनीस म्हूण तो सांगून आसलो आनी चड उणे 400 जण ताच्या फाटल्यान गेले कोणा फाटल्यान गेले ताच्या फाटल्यान गेले तूं आनी हांव आमी कोणा फाटल्यान आसा तुजो हांव मोग तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतांनी सदां ज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सोरसोना तुज्या पांया तळार रावतलो तुजे वाटेर हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं आज आमकां मत उजवाडोंक कितलो बरो धाकलो पळया ते 400 जण तियोदासा फाटल्यान गेले उरले गी पळया मुखार कितें म्हणटा पूण ताका लगड काडटस तियोदासाक लगाड काडटस ताचे पाटलावदार सगळे शिंपडले आनी सगळे नाश जाले जेजूकी लगाड काडला ताजे पाटलावदार शिंपडल्यात गी 2025 वर्सां जालीं कोणा वरवीं ते नाश करूंक जालें गी पळया न्ही आनी जावचें ना जावंक ना आनी कितें कशें जावचें ना ताज्या राजवटकेक उडयली म्हणून राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका दोनिया जावं तुका क्रिस्ता राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका दोनिया जावं तुका ताजी राजवटकी ससनाच्या ससनाक तो देव ससनाच्या ससनाक तो रायाचो राही ससनाच्या ससनाक तो धन्याचो धनी ससनाच्या ससनाक तो जिवीत ससनाच्या कितले पुरो हांगा वस्तेरित्रे वेळार हें सदांच उरचें सदां काळ बाळचें जिवीत तो आमकां घेवन आयला ताज्या राजवटकेक अंत ना भाव भयण पण हांगा तियोदासाच्या राजवटकेक अंत आसा तो ताका जिशी मारतास कितें जालें सकट ताजे शिंपडले पाटलावदार शिंपडले आनी सगळे नाश जाले मात्र न्ही घटनेल्ली बलावे दे वय शिंपडल्यार
पळय न्ही सगळ्यात आसतना मात्र कोणाय की आपडूंक भिरांत वय मू शिंपोटल्या वेळ एक एकल्याक धरना गरी घालून केदाय मसले कशे धरतात एक एक धरतात वय मू धरण घालतात घे ना हां रास तुम्ही दर्यांत पळयल्या हें केदाळे तुम्ही हे व्हिडिओ पळयल्यार व्हडली मासली ल्हान मासल्यांक गिळटा म्हणून धाकट्यो मासल्यो कितें करतात जाणा ते तुमी गुंपू करतात मात न्ही गुंपारी व्हडल्या मासल्याचो आकार करून ती सांगाता वेतात आनी व्हडली मासल्यो कितें चिंता ही म्हज्या व्हडली लागीं येना पळोवं ना तुमी हे पळय दोळे पळयल्या पळोवना समजायची गुंपिनल्ली गोविंदा न्ही ಒಗ್ಗಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಒಗ್ಗಟ್ಟು ಕೊಣಾಚೆ ಒಂದೇ ಗುಟ್ಟು ಒಗ್ಗಟ್ಟು ಏನು ಗುಟ್ಟು ಒಗ್ಗಟ್ಟು ಐಕೋಣ ಸಬಾರ್ಪುಟಿ ಒಗ್ಗಟ್ಟು ಈ कोणाक खाली जुदे वांग मात्र न्ही आं कितले पटी सांपावला सांगला सगळ्यांक तो कळी जाय जे म्हणा तो गुट कितें आतां सांगता न्ही गमालियल आमकां दाखोवन दिता ऐका उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गलिलियागार उठलो आनी एकलो जुदास म्हणलो आनी एकलो फुडारी उठलो तांणी जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले आतां आमच्या भारतांतच पळया कोणी कोणी येवन भारतांत राजवट चलोवंक ना मोगल आसात गे आतां वैसाळ आसात गी आनी कोण मावरी आसात गी आनी कोण ते पोर्चुगीज आसात गी आसा ते ना चंद्रगुप्त मावरी आसते वैसाळ आस चालुक्य आस तांची चालाकी काम करताय पांडव आसा ते कौरव आसा ते कितली नांवां काडयेत ना पुराय निर्नामा जाल्यांत कोणाचें नांव वडोले ताणें सांगलें येन्स एक नांव सदांच उरतलें तें नांव फिलिपियन्स चॅप्टर 2 वर्स 9 to 11 फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां स्वर 2 वळ 9 to 11 देखून देवान ताका ती उबारलो आनी सर्व नांवां वर्ते नांव ताका दिलें अशें ताणें कुशीवेली भागवजय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी तेंच्या नांवाक जेजू म्हणल्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी सोमसारी आनी पाताळी आनी सरकार मात्र न्ही ताजेर राज सरकारी हर एक दिंबी मोडाजे हांगा पृथ्वेरी हर एक दिंबी मोडाजे पाताळी हर एक दिंबी मोडाजे आनी परगटीचे म्हणून हर एक जिबेन देवा बापाचे महिमेक जेजू ख्रिस्त म्हूण सोमी हेंच एक नांव एकच नांव जेजूस म्हजो सोमी हें नांव सदांच काळबाव पळय केदिंगस कितें म्हणटा तें माजून वेचेना आल्पोवन वेचेना आनी नासोवन वेचेना पण आनीक लायलो न्ही जुदास म्हणलो कितें जालो तो ताणें जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले पळया न्ही शब्द पळया जुदासांनी जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडले कोणा फाटल्यान ओडले तुज्या फाटल्यान ओडू संस्थे फाटल्यान ओडू धर्मा फाटल्यान ओडू जाती फाटल्यान ओडू कांय उरना पूण तुवें हांवें न्ही जेजूच्या हातूंत राजांत आमी ओडलां तर तें राज ताजें ससनाचें ससनाक उरचें आनी वळचें ते निर्नामा जाले ताकाय जिवेशी मारलो आनी ताचे पाटलावदारी दिक्कापाल जाले ताचे पाटलावदार देखून केदार उलयतना तुमी सारकें सताक साक्ष दिजे आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरीस आमचे सांतीपणाचे पाटलावदार आमी जेजूचे कोणा कडेन हें सत उचारूंक भियेनाकात हांव क्रिस्ताचो पाटलावदार न्ही धर्म आसो न्ही जाती आसो न्ही खंयच्याय पंगड आसो न्ही खंयच्या सेवक आसो सेवकान जावं पर उतार दिला आनी आमकां जेजूची वळख करून दिल्या तितलेंच सांपावला बरी पेद्रू बरी ते आसा ते सांगा थोड्यांनी तांच्या नांवान सभा उक्त्यो केल्यात आमकां तांच्या त्या नांवांनी सभा नाकात न्ही आमची खंयची सभा पवित्र सभा आतां पवित्र सभा म्हळ्यार कोण जेजू थंय पवित्र जाल्ली आमी न्ही तुमी जेजूची सभा म्हळ्यार जेजुइटांची तांची जेजुइतांची ह्या न्ही रिलिजियस सभा ती जेजूची सभा म्हणटात जीजस सोसायटी ऑफ जीजस देखून हें गरजेचें थंय गेले जुदास गेलो ताजे फाटलावदारी शिंपडले आनी कोण आयलो आनी आतां
हांव तुमकां सांगूंक सोदतां दोगांचो दाखलो दिलो पूण आतां आमच्या विशयान सांगता आतां हांव तुमकां सांगूंक कशी वता कितें ह्या मनशान तावन अलग रावा ये तांचे बरी न्ही ये एकलो न्ही मुखेली उरल्या पुरा पाटलावदार न्ही ये धर्मदूत ये आपोस्तल सारकें का ये जेजू खातीर एकलो वावुरता न्ही हे जेजू खातीर जेजूक वळखले सकड वावुरतात देखून वडोवलें वडोवलें ते भावपणाच्या एकतारांत म्हणजे आसा न्ही कंतर सर्गींच्या राजांतावन आयला बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी येवन आसाव सर्गींच्या राजांतावन आयला बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसा सताच्या वाटेन आमी रोवन आसाव सर्गींच्या राजाक आमी राखून आसाव सताच्या वाटेन आमी सोलोवन आसाव सर्गींच्या राजाक आमी राखून आसाव सर्वांच्या एकठारान सकडांच्या संतोषान पेल्याच्या गजांत आमी पावोन आसाव सर्वांच्या एकठारान सकडांच्या संतोषान पेल्याच्या गजांत आमी पावोन आसाव सोमियाच्या क्रिस्ताच्या सेवाकांक बरे मौन आमी दाखोवन आसाव सोमियाच्या मिसावान क्रिस्ताच्या एक बरे मौन आमी दाखोवन आसाव सर्गींच्या राजांतावन आयला बेसांव जेजूच्या सावळेंत आमी जियेवन आसाव वो एकतार एकवट जेजू थंय जोडलेलो तो तुका आनी म्हाका आमकां कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत आवस 12:13 कितें म्हणटा 1 Corinthians chapter 12:13 कशें कुडीचे सांदे एकवटात कुडी समें तशें सांव पौल कोरिंथकारां बरोवन कितें म्हणटा आमी सुमेस्तांनी जुदेवानी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला वडोला आमी आयकले आमी कोणाच्या कुडीचे सांदे तरी आमी एक कूड जावचे म्हळ्यार कितें जेजू थंय एक जावचें एक कूड जावचे खातीर पवित्र आत्म्यान आमकां कितें केलां एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मो आमा सुमेस्तांक पिवांचो दिला तो पवित्र आत्मा आमकां एकवटायता भाव भयण पवित्र आत्म्याचें काम कोणाय वरी नाश करूंक जायना मनशांची कामां नासावें पूण पवित्र आत्म्याची कामां खंय थिंगच कोणा वरी नाश करूंक जायना तें आत्म्याचें काम देखून एफेसकारां पयल्या पत्रां 4:3 हांवें सांगलां न्ही Ephesians chapter 4:3 वो पवित्र आत्मा तुका एकवटायता तर कोणा थंय एकवटायता एका पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या कोणा थंय एकवटायता सबार पुटे उल्लेख केला पवित्र आत्म्याचें कामच कितें तुका आनी म्हाका आमकां एकवटावचें धर्मांत घे खंय जेजू सवें देखून आज कित्याक पंगड जाल्यात म्हणल्यार हांव म्हणना पवित्र आत्मा एकवटायता भाव म्हणून क्रिस्ता समें एकवटायता बापा समें एकवटायता हें पवित्र आत्म्याचें काम देखून तांकां गमालियल 17 दिसता हांचे जावन अलग रावा कित्याक आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा कित्याक ही येवजण वा हें काम मनशाचें वय जाल्यार ते बंगोवन वेतले आतां आयकलें हें काम मनशांचें वय जाल्यार ते बंगोवन वेतले पूण ते देवाचें वय जाल्यार ते नाश करूंक तुमचे निमती जावचें ना कशें पळय सांगता पळय एक सत बरो देवाचें काम देवस चलोवन व्हरता भाव भयणीन आज सभा जाणांक ह्या विशयांत समजूनी ना देवाचें काम ताच्या राजाचें काम कोणाक पळय देवानी कितें म्हणटा तें नेमलां तांच्या मुखांत आतां इसाय एकलोच आसतलो गे इसाय उपरांत कोणी येवना गे जेरेमिया येवना गे मालाकी येवना गे आतां मालाकी जाल्या उपरांत बंद पडलें गे वय 400 वर्सां कोणी येवनात म्हणटा देवाचे उतार मालाकी उपरांत जुवान बाबतीस येता पर्यंत 400 वर्सां
येऊ ना वय लोकांचे जाले मुख जालें देवाचे राज नास जाले म्हणून पूण असली राज स्थापन करूंक देवान कोणाक विसलो जुवांक जेजूची वाट तयार करूंक आनी जेजू आयिल्ल्या उपरांत राज स्थापन केलें की ना केल्ल्या उपरांत खाली परतून ताजी वाट तयार करूंक घेवना त्या राजा खातीर तुका आनी म्हाका आमकां जेजूच्या एकवटांत हाडूंकूच आनी नेमले ताजी शीस देखून आदल्या हप्त्यांत आमी आयकलां न्ही वसा सगळ्या संवसारार आनी सुवार्ता प्रगट करा आनी तांकां म्हजे पळय स्नान दिवन म्हजे तांकां शीस करा सोंपें आसा काय म्हणटात स्पश्ट आसा तांकां म्हजे शिसांचें काम एकच आमचें शीस करचें न्ही हांगा धर्मदूताचें काम एकच कितें धर्मदूताचें काम एकच कितें तें हेरांक जेजूचें पण हाज्या पयलीं आमी वाचला न्ही कोरिंथीकारां पयल्या पत्रांत वचवर 23 पयलें पत्र वचवर 23 आनी वळ 15 एकच एक शीस करच्या खातीर कोणाचें शीस करच्या खातीर पळय आपणाचें शीस करच्या खातीर म्हणून दिलां थंय मॅथ्यू 23 हाय तुमकां शास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो कपट्यानो एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी गांव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडटात आतां हे कोणाचें शीस करचे खातीर तांचे शीस करचे खातीर एकच शीस करचे खातीर आतां तशें जाता बॉम्बेन आतां सबाज रिलिजियस बेस आसा तांचे शीस करचे खातीर पूण जायते आतां कितें जालें तर रिलिजियस बेसान नासतना देवाचे उतार लाभ प्राप्त जाल्ले तुमचे बरी जेजूचे शीस जाल्ले आज जेजूक प्रगट करना आसात पूण कोण संस्थेचे शीस जाल्यात वडिलांचे शीस जाल्यात खंयच्या धर्माचे शीस जाल्यात ते जेजूक प्रगट करना तांकां आनी कितें तांणी वावुरचें धर्मा खातीर तांणी वावुरचें संस्थे खातीर तांणी वावुरचें तांच्या बेसां खातीर स्पश्ट आसा ताका शीत सांगचें आतां जेजूचे खरें शीस जाय जेजूक न्ही खंयच्याय धर्मांत खंयच्याय जातींत खंयच्याय पंगडांत खंयच्या सभेंत खंयच्याय म्हणटात न्ही रिलिजियस बेसांत जॉयन जाल्ले न्ही कालच आनी एक शिकोवन हांव आयकोन आसलो एकलो कार्दिनाल म्हणटा वी वॉन्ट काय म्हणटा तो म्हळ्यार हे न्ही क्रिश्चॅनिटी इज नॉट इम्पॉर्टंट सगळी क्रिश्चॅनिटी म्हणटा क्रायस्ट इज मोर इम्पॉर्टंट आज परगट जायची क्रिश्चॅनिटी की आज परगट जायची क्रिस्त हे मती द्वारा धर्म प्रचार नाका कोणाक सत देखून हांगा गमाले सांगता तांकां तांचेतल्याक सोडा आतां हें काम देवाचें वय जाल्यार कोणाय वरवीं तें नाश करूंक जायना देखून सतराय तुमी देवा विरोध झुजलेले बरी जाय कोणा विरोध देवा विरोध एकलो झुजल्लो लुसिफर म्हणलो आंज वयमू जिखलो गी दुसऱ्या आंजांक सांगाता घेवन झुजलो जिखलो गी उगड्या म्हणजे बुकांत आवस्वर 12 आनी 7 आनी 8 ऐका सलवाले म्हणटा देवाचें उतर उगड्या पण आवस्वर 12 7 आनी 8 उपरांत सरकार एक झूज सुरू जालें मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध झुजाक देवले महासरोप आनी ताचे दूती बरान झुजले पूण शेकी हे सलवले आनी देवा विरोध ते झुजले देवाच्या रासा विरोध ते झुजले सलवाले काली तो आयलो येजाक मुलकी सोडून येता येताना केंच्यानी केरे म्हणटा आनी टिकेट काडली खंय केंच्यानी केरे टिकेट काडटना बस कंडक्टरान सांगलें खंय केंच्यानी केरे ना आतां फादरजिरी हांगा आसा डिवायन सेंटर हांगा आसा म्हणून ताणें हांगा आपोवन हाडलें खंय कोणें कोणाचें काम हें कंडक्टराचें काम न्ही देवाचें काम तें देवान आपल्या दुताक धाडून म्हणल्यार बरें पळय हें सबार पटी तुमकां कळना भाऊ देखून तो हें देवाचें काम जाल्यार कोणाय वरवीं तें रावंक कांय कोणाय वरवीं तें साथ दितना मनशांचें जाल्यार रावता सबार जाण संवसारान चिंता हें काम जेरीचें म्हणून जेरीचें न्ही भियेनाकात म्हजें काम जाल्यार दुसरीं जायतीं कामां आसात हें काम पवित्र आत्म्याचें देवतो चलोवन व्हरतात सुवार्ता परगट जावचें हें काम अशीच मात्र न्ही आनी की बोरान जोरान वेगान बेगीस ती आनी की परगट जावंक आसा आनी कितें जालें मुखार गमालियेलान सांगलेल्याक सभेचे चांदे ओपले कित्याक ताजी सांगणी म्हळ्यार ताणें सांगिल्लें तें ओपले वडोल तुमी आयकले सुरू कितें म्हणल्यार गमालियल कोण जावन आसा गमालियल कोण आंचोनी बुद्धवंत मात न्ही समजून असो मात्र न्ही कोण मनीस तो पयली वड न्ही 34 की
सोमेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियमशास्त्री तो जण असलो नियमशास्त्र जण असलो आणि यांचो फरक जण असलो हे नियमशास्त्र प्रकट करतले की जेजूक प्रकट करतले. जर तर तो नियमशास्त्र काय घेवन हे आमचे नियम ये आमचे काय म्हणटा कॉन्स्टिट्यूशन ये आमच्या सभेचें कॉन्स्टिट्यूशन ये ह्या परमानेन्स ह्या परमानेन्स तो नियमशास्त्र जण असलो पण ताका फरक कळीत असलो हे धर्म तो नियमशास्त्र प्रकट करिनातले. देखून तो सावल असलो तो नियमशास्त्र जण असलो वय मू पण जेजू जाल्ल्या पर्यंत नियमशास्त्र धरलें की जेजूक धरलें पळया न्ही. देखून नियमशास्त्राचे गुलाम जायनाकात बदला जेजूचे पाटलावदार जाया. देखून सगळ्यांनी मानून घेतले म्हणटा देवाचे उतार ताजे उतार. आनी तरी पूण तांणी दमदूतांक भितर आपोवन नासलेली मर्याद वेतांनी आमी हाडलांक तशें तांणी सोडलें म्हणटा न्ही. तरी पूण हांकां शिकयता तांकां भितर हाडले आनी धर्मदूतांक तांणी जेरमान मारलें तांकां जेरबान मारयले आनी जेजूचे नांवी तांणी केदीस उलयनाये म्हणून ताकीद दिवन काली ताकीद दिली 17 दिली जेजूच्या नांवान उलय नाकात तुमच्याच नांवान जाल्यार कितलें उलया पळया न्ही घेता कित्याक जेजूचें नांव काडल्यार सैतान तरतरता भाव भयणी. हांवें हाज्या पयलें सांगलां वस्ते रितीन सांगलां देवसाराक तुमी स्वार्थ प्रगट केल्ली नाका उरलें खंयचेंय करा ताका कांय फरक पडना. तुम्ही सोशल वर्क करा तुम्ही पिडस्तांची सेवा करा तुम्ही काय आश्रमांत चलया या तुम्ही कितें संस्थे चलया ताका कांय फरक पडना. ताका फरक पडटा एकच तुमी सुवार्थ प्रगट मात्र करूंक न्हय तितलेंच. कोरिंथरांत पडलें दुसऱ्या पत्रांत वचो 4 आनी वळू 3 आनी 4 कितें सांगता सुवार्थेचो उजवाड तुमी पळयनाय म्हणून ह्या संस्थेच्या अधिपतीन तुमची मनां कुल्डींग केल्यान म्हणटा देवाचें उतर. एक 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 4 आमी प्रगट करता ती सुवार्थ थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार नासाच्या वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दांपलेली आसा. कित्याक सुवार्थेचो उजवाड सुवार्थेंत आसा उजवाड सुवार्थेंत आसा जिवीत सुवार्थेंत आसा सर्ग सुवार्थेंत आसा सुटका सुवार्थेंत आसा सडवण सुवार्थेंत आसा जिवीत. देखून हें तुमी पळयनाय म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपती आनी ह्या संवसाराचो अधिपती कोण ह्या संवसाराचे अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या. आता विश्वास केदाळ येता देवाचे उतार बाबत केदाळ उत्पन्न जाता देवाचे उतार आयकनास जाल्यार देखून तुमच्या अविश्वासी मती म्हणटा देवाचे उतार कुरड्यो केल्यात. ह्या वरवीं हाचे वरवीं देवाचें सारकें जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान. आता देवाचे उतार देवाची महिमा कशी प्रगट जातात सुवार्थेच्या परजळान. देवाची महिमा प्रगट जाता एकाच वाटेन भाव म्हयनो एकच वाट कितें ती सुवार्थेच्या परजळान प्रगट जाल्ली पळोवंक ते सकनात. देवसाराक सुवार्थ प्रगट जाल्ली एक नाका आनी हांगा जेजूच्या नांवी तुमी उलोवंक नजो म्हणटात. आतां सुवार्थ म्हळ्यार कितें उलोवचें काय शुभ वार्ता कोणा विशयांत बरी खबर कोण गुड न्यूज कोण धर्म न्ही जात न्ही जेजू जावन आसा बरी खबर ती खबर एक प्रगट करना जेजूक एक प्रगट करना उरलें कितें करा म्हणून. देखून माथेवाच्या बांजलांत हांव 26:14 सांगता न्ही देवाच्या राजाची खबर बरी खबर सगळ्या संवसाराक प्रगट जातलें न्ही उपरांत येतलो अंत या सैतानाचो देवसराचो या नाटग्याचो. ऐका आनी सुमेस्त परजांक सत्कळी जावचे खातीर राज्याची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार प्रगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत. सुवार्ता प्रगट जातना सर वायट आसो अनिती आसो अंधकार आसो काळोख आसो मातने पातकांचो अंत जातलो. कित्याक सुवार्थांत आसा उजवाड सर तरचो काळोख नपयन जातलो. आज आमकां उजवाड मेळ्ळा तर कसो मेळ्ळा सांगा भावार्थ मेळ्ळा तर कसो मेळ्ळा धैर्य मेळ्ळा तर कसो मेळ्ळा जिवीत मेळ्ळा तर कशें मेळ्ळा आमकां खऱ्या मोगाचो अनुभव जाला जाल्यार बक्षांनी मेळ्ळा तर काकलूत लाभल्या तर कुरपा जोडल्या तर मोग आपणायला तर जानवाई आमी जोडल्या तर सुवार्थे वरी भाव भयणी दुसरी खंयचीच वाट ना. देखून हांगा ते म्हणटा ताकीद दितात तुमी कितेंय करा पूण तांकां जर्मनांनी मारले आनी कितें म्हणाले जेजूचे नांवी तांणी केदींच उलयनाये म्हणून जेजूचें एक नांव काडी नाकात म्हणात. उरलें खंयचेंच नाका जेजूक मुखार दवरा जेजू घट्ट धरा जेजूच्या एकवटांत रावा तितलेंच जिवीत आसा जेजू ते हांव आयलां जिवीत दिवं कोणें म्हळां
जरीन म्हणा न्ही गे झुजेन म्हणा मुरयेन म्हणा आनी कोणी प्रवाद्यान म्हणा गे हे खाली केवल जेजून म्हणा मात्र जेजू ते मात तुका ते जिवीत लाभता न्ही आनी कोणा ते देखून मुखार कितें म्हणालो तो पूण जेजूच्या नांवा खातीर हांव मोर्याद भोगचें भाग वडोली भावान सांगलें कोणाच्या नांवा खातीर साबार जाणें म्हाका म्हणलें आसा हांवें साबार पटी तुमच्या मुखार दवरलां म्हजें नांव पाड जालां म्हणून म्हजें नांव पाड जालें म्हणून ताचें नांव पाड जाता सांगा आज साबार जाण कितें करता आमचें नांव बरें दवरूं आमचें नांव कितें करूं मुखार दवरूं आमचें नांव नांवार्ती करूं पळयता आमी हांगा शीस कितें म्हणटात जेजूच्या नांवा खातीर हांव मोर्याद भोगचें भाग हांव मर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण लेखून वडोली भावान सांगलें न्ही गी हांव मर्याद जावं दी जेजू खातीर दोनी जावं दी जर्मनाचे मार जावं दी तुमकां निंद आयको मेळ्ळ्यारी केळकोळ आयको मेळ्ळ्यारी तुमच्या विशयांत घडपां केल्यारी न्ही गे व्हडलें कंतारच काडलां बागी तुमी म्हजे पागी जे संगी ता मुझे लागी या तुमी धांवून वेगी संतोष पावा उल्हास पावा तायर आसा गुरू तुमकां सर्गी राजन गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तायर आसा गुरू तुमकां सर्गी राजन गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा म्हजे खातीर अकमान निंदा सोसूंक तुमकां मेळटा तेन्ना घडपां करून उलयतना भगे तुमी म्हजी परजा म्हजे खातीर अकमान निंदा सोसूंक तुमकां मेळटा तेन्ना घडपां करून उलयतना भगे तुमी म्हजी परजा हांगा शीस कितें म्हणालें सोम्या खातीर हांव मोर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण लेखून हांव मर्याद भोगचें भाग जर्मनाचे मार सोंसचें भाग मारतेर मरचें भाग रगत वरोवचें भाग कित्याक सरकार कितें संतोष पावा उल्हास पावा रासा कोरो तुमकां सर्गी राजन म्हज्या सदांच तुमकां बसूंक आसा खंय बसूंक आसा सर्गींच्या रासान ताच्या गोपांत देखून हें सकड कोणाक पळय संवसाराक धन रावल्यात तांकां हें पुराय संवसारांत नांव जाय पदवी जाय अधिकार जाय हेरांनी तांकां बरें म्हणलें जाय वयर दवरलें जाय पण सोम्याच्या कार्याश्य सांग हें सकड नाका तांकां कितें जाय महिमेचो कुरो मुकुट किरीट तयार दवरलेले जाय देखून शीस पळया न्ही ते संतोष पावतात आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगट करचें काम परतून पळया न्ही जेजूस क्रिस्त कोणा मुखार दवरतात देवाळांत कोणा मुखार दवरला समाजांत कोणा मुखार दवरला घरांत ती कोणा मुखार दवरला आपल्या संत जिवितांत ती कोणा मुखार दवरला हें गरजेचें पयलें जेजूस सोमी तुवें स्विकार करचें ते स्विकार केल्या म्हळ्यार त्या भावार्थाक तुज्या कुटुंबांत तुवें साक्ष जायचें ताच्या उपरांत त्या समाजान तुवें साक्ष जायचें त्या समाजान मात न्ही त्या सगळ्या कितें म्हणटात परिसरांत तुवें साक्ष जायचें त्याच जिविताक पण हांगा कितें करता हांगा येतना मात आमी क्रिस्ताचे भायर येतना आमी क्रिस्तांव जावं नजो तशें भाव भयणीन पळया न्ही देवाळांत सयतान कितें प्रगट केलें जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर ताच्या कुटुंबांत येता आनी सगळ्यांनी कितें सगळ्यांनी आज हो भावार्थ पळोवंक मेळना जेजूस क्रिस्त म्हणून हांवें सांगलें जेजू कितें जेजू क्रिस्त म्हजो सोमी आनी तो संपूर्ण भावार्थ आसा जेजू म्हणलो जल्मालो तो क्रिस्त जालो आनी कुर्सार मनोरगा तो म्हजो
सोमी जालो. देखून आमी म्हणटा आतां जेजू म्हज्या काळजांत आयला वय म्हूण संपूर्ण तरान जेजू क्रिस्त सोमी म्हज्या काळजांत आयला म्हणटना समजता तुमकां मनीस जाल्लो जेजू अभिषेक्त जाल्लो जेजू सुटका सोडवून दिलो सोडवूनदार जेजू सोमी देव देव जावन म्हज्या घरा आसायल सोमी देव म्हज्या घरा आसायल. ओ भावार्थमातनी वचून तसो उल्हास आमी जोडटा. तर त्या सोम्याच्या जेवणांत आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता हर एका मिसाच्या बलिदानांत आमी ददोशी जेवता. जो शुभ वर्तमान वचवर 6 आनी वोळ 1:15. जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 6 वर्स 1 to 15. 5,000 लोकांक जेवण. पळय न्ही कितल्या लोकांक जेजूच्या काळाक 5,000 लोकांक जेवण दिलां ताणें. आनी कोणाक दिलां? सगळ्यांक दिवना. सगळ्यांक दिवना. कोणाक दिलां? ऐका मुखार. ह्या नंतर जेजू गलिलियाचो सरोवर उतरून बेले तडीक गेलो. हाका तिबेरिया सरोवर म्हणून नांव आसलें. व्हड एक लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतेल्यांक ओड जमो कितलोय लोक आसनी कांयच उणें करिना. ताज्या फाटल्यान वेतेल्यांक उडोले बाबा विजयन हांगा अर्गां स्तुती गायन मुखारसून व्हरतना म्हळें. मागीर आमी भितर मागतना म्हळें तुका वळखल्या घडये तुवें आमकां कांयच उणें करूंक नाय. खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोवंक भुरग्या बाळांक कांयच उणें करूंक नाय. करना तो. आज कोणी भुकेल्यात जाल्यार कोण भुकेल्यात थानेल्यात जाल्यार निराश जाल्यात कोण जेजूक वळखनातले. जेजूक वळखनातले. जेजूक वळखले. आज अनेक व्हिडिओ म्हाका कोणें फॉरवर्ड केला. तो पास्टर केरळाचो आनी ताजी बायल थंय बंबईत एक संस्था चलयतात. कशें हांगा भाव जोसेफ पळय स्नेहालय चलयता तशें तेंच काम थंय महाराष्ट्रांत तो करना आसा. पास्टर फिलीप म्हणून. आनी सगळ्यांकी आनी ते मागीर ते इनमेट्स म्हणटा आमी ते आसले आश्रमांत आसले थंय पळय गेल्ल्या त्या भावाक सांगतात हांगा आयल्या उपरांत आमकां खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोवंक पुराय दिलां ह्या भावान. पळय आनी की जेजूचो शिस्त जाल्ल्या ह्या भावान पास्टर फिलिपान ताच्या बायलेन मेळून हांकां सगळ्यांक वाटेर मागीर तांची खबर काडटात ते खंयच्या घरांत खंय तावन आयले म्हणून. आनी कशें भाव आमचो जोसेफ पळय तांच्या घरांत तांकां पावीत करता पावन पावयता तशेंच. पूण जेजूच्या नांवान पिनकर घालून भीक मागतले आज बरें न्हेसोन थंय बरें जेवतात. आनी जेवणी दाखयलां आनी जेवणचें जेवण कितलें बरें म्हणून न्हेसांनी दाखयलां कितलें बरें न्हेसतात म्हणून. आनी हालेलुया म्हणटात ते. हालेलुया म्हणटा कोणा स्तुती जाता हलाल याहवे. हालेलुया म्हळ्यार सर्त. हलाल म्हळ्यार प्रेज. याहवे म्हळ्यार देव. हालेलुया म्हणटना देवाक जावं महिमा म्हणून अर्थ. देवाक जावं अर्गा म्हणून. हालेलुया म्हळ्यार शब्दाचो अर्थ तो. हलाल याहवे. हालेलुया. हांगा जेजू फाटल्यान येतल्यांक भाव भयणीनो आनी व्हड जमो खंय कितलोय जमो येवं दी. हांवें जबारपटी म्हज्या मतीक आयलां जर तर संवसारांतलो सगळो लोक जेजूक वळखता संवसारांत गरीबपण ह्या दुबळीकाय म्हणलें आसचें ना. कश्ट म्हणलें आसचें ना. पिडा म्हणलें आसचें ना. कितेंच वायट म्हणलें आसचें ना. अनित म्हणलें आसचें ना. पूण आज देवसार तांकां जेजूक वळखूंक सोडिना तितलेंच. आज सकाळ सकाळ म्हज्या मतीन हें आयलें खंयसर जेजूक महिमा जाता तो परिसर पळया नितळ आसा. खंयसर जेजूक वळखना तो परिसर पळया कितलो गलीज आसा. वैज्ञानीक चिंतून पळया. खंयसर देवसार ताची कामां करता तो परिसरच एकदम कितें म्हणटात डर्टी. डर्टी म्हळ्यार मेळ्ळो अशुद्ध. हें चिक्के चिंतून पळया वैज्ञानीक पळय. कित्याक युरोपांत सगळ्यो न्हंयो नितळ वळटात आनी हांगा आमच्या भारतांत कित्याक चड न्हंयो खोदोळ आनी मेळें घेवन वळटात. जायतें आसा शिकोवंक बाबा जायतें आसा. खरेंच तूं जेजूक वळखलें जाल्यार तुजें सगळें तुजें जिवीत नितळ म्हणून न्ही. तुजो परिसर नितळ. तुजें घर नितळ. तुजें खाण नितळ. तुजें न्हेसन नितळ. तुजी चिंता नितळ. तुजी दिश्ट नितळ. तुजें उतार नितळ. तुजीं खामां नितळ.
आनी खंयसर देवसर आसा थंयसर तो परिसर एकदम चल्ला पिल्ली म्हळ्यार अस्त व्यस्त म्हणटा आमी मस्त शिकोंक आसा. आनी कित्याक ताणें पिडेस्त खातीर केल्लीं असर्यां तांणी पळयल्लीं आनी लोक आयिल्लो जेवंक येवना. आनी एक उडास धरा, जेजूस अशें आयिल्लो लोक जेवंक येवंक ना, जिवीत जोडूंक आयिल्लो, ताका आयकोंक आयिल्लो, ताका वळखोंक आयिल्लो, ताका पळोवंक आयिल्लो, ताका मेळोवंक आयिल्लो. आनी ताका वळखोंक आयिल्ल्या, पळोवंक आयिल्ल्या, आयकोंक आयिल्ल्यांक ताणें खाली हातांनी पाटीन धाडूंक ना. तांकां उरल्यो गरजो ताणें दिसलो. देखून तुजें पयलें कितें तेजी हांगा येवची आशा, म्हाका खावंक दी. आमी म्हणटा न्ही ल्हान आसतना म्हाका शिकय, जेजू म्हाका कोको दी, मेमे दी, मोगान तुज्या कोको मेमे खातलो, पापो दिल्लो न्हेसतलो, मोगान तुज्या. ते आशेवने नाकात. आज वो लोक ते आशेवनी येवना जेजू सरशी. तो आयिल्लो पिडेस्त आयिल्ले, जेजू गुण करता म्हणल्यार भावार्थान पीड, आनी खंयचे पातके आयले, जेजू आमच्या पातकां बक्षिता म्हणून ते आयिल्ले देवाचें उतर आयकोन नवी जिणी जिवंक. ते बरे जावन गेले, मात्र न्ही ते दोशी जावन गेले, जेवणी गेले. म्हळ्यार तांकां जेवणा खातीर ते येवना, तर उरल्यो गरजो जेजून तिरसेल्यो. आतां हांव तुमकां उक्त्यान सांगचें, आमची उरलीं खंयचीं कामां हांव मुखार दवरना, जेजू मुखार दवरना. मुख्य काम हें जेजूक आमी वळखोवचें. आनी मुख्य काम कितें? जॉन 17:3 कितें खुशी व्हरता बाप? जॉन 17:3 तेंच तुजें सासनीक जिवीत तुका एकल्याक कर्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. तें वळखाल्या मात पावना. जुवांस म्हणजे वसवर 6 आनी 29. जॉन 6:29 कितें म्हणटा? जेजून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिजय. हें घेवन या, तुमचो भावार्थ घेवन या, जेजूस सोमी म्हणून बापान धाडलेल्याक तुमी सत मानिजय. हिस्स ताका मानता ती करनी, तें तुमी करन येता जाल्यार उरलें सकट तुमकां सोदा. तुमी पयलें मॅथ्यू 6:33 तेंत बरें येयलां. देवाचें उतर सांगता, सोदा तुमी पयलें सर्गीचें राज, देखून सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. सर वस्तू दितलो. हाजे पयलें ते भुरग्यांचे रिजल्टान सांगलें, ते जेजू सोदून आयिल्ल्यांक बऱ्यांतले बरे रिजल्ट दिला. उरलीं भुरगीं पोरां ना ना तूं पास जायना म्हणटाले. हांगा ते एंड्रिया म्हणल्यार भुरगें येताले, ताज्या आवयनी सांगलें म्हाका. उरलीं भुरगीं पोरां ताका अंडर एस्टिमेट करतालीं फादर. आज ताका 95% मेळ्ळां. आज ती भुरगीं दोळे सोडून पळयतात कशें म्हणून. काल एका भुरग्याक हांव मेळ्ळें, ती हांगा मागण्याक येतात, ते नर्सिंग करता. ते आतां ताच्या सगळ्या बॅचांत आतां 3rd पोजिशनार कितें आसा, न्ही 2nd पोजिशनार आसा. हांवें सांगलें बेगीन तूं 1st पोजिशनार येता. हांव 3rd आसलें, आतां 2nd आयल्या. ना जेजू तुका बेगीन 1st पोजिशनार हाडटलो, कित्याक तूं जेजू सरशी येता न्ही, जेजूक तुवें घट्ट धरलाय न्ही. उरलीं पराय म्हळ्यार सकला घालूंक पळयतात. कितलेंय तुका लोक सकला घालूंक पळोवन दी, कोण तुका उंच भरता, कोण तुका वयर उखलता, केदाळ वयर उखलता, तूं ताका सोदून आयिल्ल्या वेळार. तुका पळोवंक आशे येता, तुका मेळोवंक अत्रेकता, तुज्या यंत्रावून आसरो. तुका पळोवंक आशे येता, तुका मेळोवंक अत्रेकता, तूं देखून ह्या एकाच जाग्यार तुमी पळयतात न्ही. तुमकां जावं पळय थोड्यांक फादर आमची त्या सावन तुकान घेवना. म्हाका तुमची त्या सावा नाका, तुमी हांगा आतां येवन बेसांव जोडून वचाचे तितलेंच. त्या सावन ताका गळीत आसात. तूं ताका वळखल्यार तो तुका वळखना गे. वळख कितें म्हटलें जॉन 17:3 एकच ताका ते सासनीक जिवीत तुका एकल्याक कर्या देवाक आनी तुवें पाटयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. ताका वळखल्यार पुरो, ताका वळखल्यार पुरो बाव म्हयनो. आतां इतलीं कामां जावनूच आसात आमची, आनी की खंयचे आसल्यार जातात, कांय बी नाकात. ताका वळखल्यार पुरो, सगळीं कामां तोच करता. ताका वळखोवया, ताका जाणा जावया,
मोक्ताचो करोया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावी ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोक्ताचो करोया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची तितलें कन पळया कांयच उणेना चे दुसरी सारची गरज ना हांगा लोकांक पळया ताजो पाटलाव करून ताका सोदून येतात ताका मेळोंक येतात पळोवंक येतात तांचे कितें म्हणटा पिडेस्तांक तो गुण करता म्हणल्यार भावार्थ घेवन येतात जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाता थंय बसलो जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जेजून आपले दोळे उबान भोंवतणी दिश्ट लायता आतां इल्लें तुमच्या गमना काडा जुदेवांची पास्क आनी पास्काच्या परबे दिसा कितें केल्लें हाजे पयलीं आमी नियाळ केला इस्रायल पर्जन कितें केल्लें बेकामेर उंडो आनी कोडू भाजी सांगता खावन शेळयेक भाजून केल्लें वय मू तो एक उडास दवरा आनी हांगा पास्काचें जेवण जेजून कशें केल्लें उंडो मोडून केल्लें आनी हांगा पास्क परब लागीं येताना ताच्या पयलें आनी एक सर हें करून दाखयता पास्क परब लागीं वाचती वळ पास्क परब जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जुदेवांची पास्क परब जुदेवांक आनी की पास्क परबत पण हांगा जेजू या 2 माश्टल्यांनी 5 उंड्यांनी नवी पास्क परब म्हळ्यार कितें म्हणून तुका म्हाका आमकां दाखोवन दिता येतेल्या वोट जम्याक खरो पास्क कितें कोणाक मोडला कसो मोडला कशें तुका खावंक दिलां कशें तुका पिवंक दिलां म्हणलें पळय पयलेंच आपणास अशें येतेल्या व्हड लोकां जम्याक पळोवन जेजू कितें करता तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हणलें इतल्या लोकांक खावच्या कोंडे आमी खंय तावन मोला काडचे जुदेवांची पास्क परब आजुनी ते करनासतात बाबा कशें ते करनासले पळय इस्रायल परब ते आजुनी करनासतात जुदेवांची पण हांगा तुका आनी म्हाका आमकां देवान जेजून एक दुसरीच पास्क परब तयार केल्या असली पास्क परब कितें म्हण कळ्ळां तुमकां आपणाक साने मोडला आपणाच्या रगताने वारयला वय मू पास्काची बाली तो जावन आमकां साने सुटका सोडवून दिल्या वय मू वय की न्ही आनी ताजो उडास आमी काडटा केदाळा मिसोच्या बलिदानांत जितले पटी तुमी करतात तितले पटी हें तुमी म्हज्या उडासा करा वय की न्ही पण हांगा तें जावच्या पयलेंत ती तयार जावच्या पयलें पळय ह्या प्रमाणे 1,00,000 दोगांक न्ही कितलोय लोक येवं दी हें पास्काचें जेवण खऱ्या पास्काचें जेवण सगळ्या मनशा कुळा खातीर 2 माश्टल्यो आनी 5 उंडे ह्या काली ल्हानशा कितें म्हणटात 2 माश्टल्यो पुरो गी 1,00,000 ते पावचे ना न्ही तुमचे मदें आसात कोणा 10 माश्टल्यो आनी 10 उंडे आसल्यार पावचे ना थोड्या एकलो आसलो तो काण घेता आमी हाजे पयलीं सांगला न्ही म्हणजे सांगता डेनीस म्हणलो एकलो भुरगो खाळो कापरी ताणें काणी जालो गुडोत ओडलो प्लेटीन कितल्यांचो तो ओडलो गुडोत दिसतालो आनी ताका नांवूय आसलें तो खाळो म्हणून खालिया म्हणून न्ही खावचें तितलें तुका खालिया म्हणटाले हांवें अशें दिसतालें डेनीस तुमको क्यों लोक खालिया बोलते रे म्हणून तुका कित्याक तुका खालिया कर ताका आयलो राग फादर जी क्या बोल रहे मुझे खालिया बोल रहे ताका राग आयलो म्हणालो तुम्हारा रंग मेरा पांव के नीचे है मेरा रंग तुम्हारे सिर के ऊपर है म्हणालो बरोबर समजालें तुमकां म्हजो रंग खंय ताच्या पांयाच्या कितलोय काळो जाल्यार पांयाचे हें म्हणटात पोंदा कशें आसता दोत आसता वय मू वय की न्ही कितलोय काळो जावन दी हात इल्ले दोत आसतात वय मू तुम्हारा रंग मेरा पांव के नीचे है मेरा रंग तुम्हारे सिर के ऊपर है पुरोगी ते खाण न्ही आमकां जाय हें खाण सोम्या भुखेन आमी आयन तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या दिसा सोम्या भुखेन आमी आयले तुझें खाण दी आमकां उंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयच्या यात्रिकामी सर्व जावन आसांव बासयल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय माग यात्रिकामी सर्व जावन आसांव बासयल्या गांवाक पयन करता तुज्या आदारार पातयेता तुजी ससाय
हांगा जेजून दिला जेवण 2 माशल्यांनी आनी 5 उंड्यांनी पण असली जेवण जेजू तुका आनी म्हाका आमकां दिवनूच आसा 2 हाजे पयल्यान सांगलां 2 सोल्ल्यांनी पोरणो सोल्लो आनी हय आनी 5 उंड्यांनी पयले 5 पुस्तक सगळो पवित्र पुस्तक पयल्या 5 बुकांनी आटापोवन आसा या लिपोवन आसा उरलें पळय विवर ह्या चरित्र देखून जुदेव काली ते पयले 5 म्हळ्यार जुदेवांतावन आयिल्लें धर्मशास्त्र म्हूण मानतात तातूंत सगळें आटापोवन आसा ताका तोरा म्हणटात आंब्याचें तोरा न्ही तोरा म्हळ्यार धर्मशास्त्र म्हणून देखून आज तांतलें सगळें जें कितें पयलें तावन पयल्या 5 बुकांनी आटापोवन आसा लिपोवन आसा तें सत ह्या कितें म्हणटा देवाचें योजन संपूर्ण तरान ह्या सगळ्या पवित्र पुस्तकांत तें तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जालां आनी संपूर्ण जालां कोणा तें हर एक प्रवाद कोणा तें परिपूर्ण जाला जेजू तें मात्र न्ही कितें आमी मुखार आयकताले हांव 2 माशल्यो आनी 5 उंडे जेजून कितें केलें फिलिपाक पारकोवचे खातीर ताणें अशें म्हणलें आपूण कितें करतलो आसलो तें तो पयलेच जाणा आसलो फिलिपान जाप दिली इतल्या सक्कट जाणांक इल्लें इल्लें म्हळ्यारी 200 देनाराचे उंडे पावशे ना फिलिप पळय असली उलयता तो न्ही कुडीचें कांदीचें जाल्यार इतलो लोकांचो वोट जमो मागीर आमकां आयकूंक मेळटा 5,000 दादलेच आसले मागीर तांची बायल्यो आनी भुरगीं कितलीं त्या दाळच्या कालार नांव बरें ना मागीर बरें नातलें जाकोबाक 12 आसलें बरी हेरांकी आनी कालें आब्रामाक एकलो आसलो म्हणून सगळ्यांक एकली नातलेले आनी बायल्यो हे म्हणलें गोत्ता तुमकां सोलोमोनाक कितले आहल्यो म्हणून दाविदा कितल्यो आहल्यो म्हणून एक नातली जायती आसली जाल्यार पळय न्ही येवं आतां ह्या पोटाच्या खाणा विशयान न्ही हें काल एक जावं पळय अजाप हें आत्मीक खाणा विशयांत कितलोय लोक येवन दी 1000 येवन दी लाख येवन देखून आज हांव पळयतां देवाचें उतार आमी मोडटाना थोड्या म्हळ्यार सेवकां मुखार लाखांनी लोकांक तें प्राप्त जाता हें जावं असली जेवण सोम्याचें जेवण आनी त्या जेवणांत कोण भाग घेता ते दादोशी जातात वय गी आतां कुडीच्या जेवणांत येदाळ तुमी पळयलां सगळे दादोशे जाले पळयलां गी कोणाचे तरी कितें कोडी कोणाचे खंयची कोडी कितें थोड्यांक मीठ उणें जाता थोड्यांक मीठ ना जाता थोड्यांक कितें काल चाप्पे जाता थोड्यांक कितें आनी कितें थीक जाता वय गी न्ही पूण ह्या जेवणांत हें जेवण कोडी काडचें तसलें जेवण न्ही हें जेवण असली जेवण आनी ह्या जेवणांत खाली थोड्यांक मात्र न्ही कितलोय लोक आयल्यार हें जेवण आमी वाडूंक शकता खंयचें जेवण सोम्याचें आत्मीक खाण ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पण दिली हे म्हजें रगत नव्या सोल्लाक थीर करता नवो सोल्लो थीर करता ते तवळ ताच्या शिसा भितरलो आनी एकलो सिमांव पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात पूण इतल्या लोकांक हें खंय साबार पडी पळया न्ही बाबा तुमचे कडेन जावं पळय ह्या भुरग्या कडेन आसले बरी खाली 2 मासल्यो न्ही 5 उंडे मात्र आसात म्हणजे तुमचे कडेन उतार तितलेंच आसा जाल्यार तें तुमी थोडे पटी ह्या भुरग्या बरी उदारपणी दिवंक ना जाल्यार तें तुमकांच उरतलें आतां म्हणजे न्ही तुमचे कडेन इतलेंच आसा ह्या भुरग्या कडेन आसल्या हाजे बरी 2 मासल्यो आसले आनी कितले 5 उंडे आसले वय गी न्ही तांणी जेजूक दिवंक ना जाल्यार असर्यान जाते आज तुमकां इतलें आसा तुमचे कडेन 2 मासल्यो 1 मासली म्हण आसा म्हळ्यार 3 मार्केटींतले बांगडे न्ही देवाचे उतार ह्या प्रमाणे पोरन्याच्या सेमांतल्यान नव्या तशें कितें म्हणी इल्लें उतार तुमी जोडलां तें तुमी चितल्याक दवरलां तें तशेंच उरता पूण तें तुमी ह्या भुरग्या बरी उदारपणान जेजूच्या हातान दिल्यार 5,000 जाणांक दादल्यांकच मात्र न्ही आनी जायत्या बायलांक आनी भुरग्यांक वाडूंक जाता सुवार्थ प्रगट करचें काम थोड्यांचें मात्र न्ही हाजो अर्थ वो तुमचे कडेन आसलें तुमी दिया ल्हानशें उतार आसलें दिवन पळया कितले जाता दोशे आमी सगळ्यांनी तें दिवंक सुरू जालें तो सगळो संवसार कितें जातो आनी दिया कोणाक तुमकांच दिनाका वडो आयकला म्हणून गमालियेलान सांगलें त्यो देव आसलो तो गेलो वय मू जुदाव आसलो जुदास गेलो आमी जायचे धर्म दुतां बरी तांणी कोणा प्रगट केलें आनी हांगाय आसा त्यो 2 मासल्यो आनी 5 उंडे कोणा विशयांत जेजू विशयांत म्हळ्यार 2 धर्मशास्त्र पोरनो सोल्लो नवो सोल्लो कोणा विशयांत उलयता संपूर्ण तरेन परिपूर्ण तरेन जेजू विशयांत उलयता
आनी तुमचे कडेन इल्लेशें आसा जाल्यार तें दिताना दिताना कितें जाता कितल्या जाणांक दिल्यार तें मुगदाना म्हणटा देवाचे उतार मुखार ऐका बदलाक दिवन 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 मागीर उरता कितलें उरता पळया. जेजून तांकां सांगलें लोकांक बसया. दादले मनीस सुमार 5,000 असले तरी तांकां दिताना बसोवन दिया म्हणटा देवाचे उतार. वेतेल्यांक दिनाकात चलतेच रावतेल्यांक वाडूंक जाता. चलतेल्यांक राव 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 तुका वाडटा म्हळ्यार दिता ना लोकांक बसया. कोण तूं बसोंक तुका ताण येला बुकेला आतां बसता जाल्यार ताका दिया. आतां ताण येल्लो बुकेल्लो कितें करता तुमच्या घरान उदक विसारता की ना उदक विसारना बुकेला जाल्यार इल्लें खावंक दी म्हणटा न्ही. आत्मीक ताण येल्लोय ताच्या कश्टांत दुखींत पिडेंत या तांच्या सलवण्यात निरासपणांत तुजे सशें आयिल्ल्या वेळार ताका बसय आनी ताका खावंक दी ताका पियोंक दी. खंयचें कान आत्मीक कान. खंयचें पिवन पवित्र आत्म्याचें पिवन. आज जायत्यांक आमकां दिवंक नाका तुमचे सशें आयिल्ल्यांक बुकेल्ल्यांक. देखून दवडा सोमी हांव बुकेन आमी आयल्या तुजें खाण दी आमकां. कितलो लोक तुजे सशें येता तांची कंत बेजारा काडून घेवन. आतां पोरेक भयण म्हाका हांगा लागीं थंय सुरत घालता न्हू म्हाका फोन केलें. फोन करता हांवें काण दिलें उतार उतार काण दिलें. आनी देवाचें उतर अशें सांगता पूण तूं आनी कितें संवसारांत धन रावल्या तुज्या जिवितांत हें वगडायता तें वगडायता तुका उडास उरना खंय दवरता म्हूण तुका उडास उरना. आनी देवाचें उतर काण दिलें तिका. ये तुजी बूक तांबय आनी पळय ताजे उपरांत तुजो उगडास तुका कसो फाटी येता. मात न्हय कशी तुका देवाची कृपा लाभता कशें तुका देव राखता आनी सांबाळटा पळय. तूं कितें जायतें वगडायलां म्हणून ती रडटाली हें कंत काडटली. पूण आयल्या येना आज येवंक जावचें ना म्हळ्यार बसना फाल्यां येता गी पळयची. तुवें कोणीय तुजें सशें आयल्या कंतीस जावन आयलेल्या देखून हांवें सांगलां न्ही येया जेजू सरशी कश्टांत येयल्यान जेजू कापडात. देखून तुमचे सल्ला दिवंक वचनाकात. ताका मेळ्ळा हाका मेळ्ळा हांकां मेळ्ळा तांकां मेळ्ळा. एक उंडो 2 उंडे 2 मसले आनी 5 उंडे ना ते तुमचे कडेन पिलिपा कडेन एका भुरग्या कडेन आसल्या बरी तें दिवंक सुरू करा. तुमी थंय जावन सुरू करा. तुमच्या मागण्याचो फळ जावन तुमच्या भावार्थाचो फळ जावन तुमचे कडेन आसलें तांकां दिल्ल्या वरी तांच्या जिवितांत पळया न्ही. हांगा एकली आदले फावटी प्रेसिला सांगता की एकली आयिल्ली कन्नडा भयण न्ही आस्पत्रेन काम करता ते आमच्या भयणी सांगता प्रेसिलांत तिणें थंय आस्पत्रेन उतार दिवन दिवन तिका हांगा येवन आयकूंक जाय आसलें. कन्नडा भयण ती हांगा एका शेनवार हांगा आसली ती म्हाका मेळ्ळी मागीर देवाचे उतार म्हळ्यार हांगा हें जाल्ल्या उपरांत भायर मेळ्ळी. ಕೊಂಕಣಿ ಅರ್ಥ ಆಗ್ದಿಲ್ಲ ಫಾದರ್ ಅದು ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲ ಅರ್ಥ ಆಗ್ತದೆ. ಆದರೆ ಈ ನಮ್ಮ ಸಿಸ್ಟರ್ ನಮಗೆ ಎಲ್ಲ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಎಲ್ಲ ಕೇಳಿ ನಮಗೆ ಹೇಳಿ ಕೊಡ್ತಾರೆ म्हणाली. असा बारपणी आमी असो नियाळ करूं ना. आज कित्याक जेजू तुका म्हाका सांगता तुजे कडेन आशिल्ले 2 माशल्यो आनी 5 उंडे लिपोवन दवरिनाका. स्वार्थी जायनाका. त्या भुरग्या बरी उदारपणान जेजूच्या हातान घाल. आनी दादा कितें जाता जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्घां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो. ते सकट दादोशी जेवले. पळया न्ही हें जेवण दिया आनी दादोशी तें जेवतली. हें जेवण दिया आत्मीक देवान दिया आत्मीक खाण दिया ती दादोशी जातली. धैर्य दिवचें उतार उडोली काडलें न्ही एक धैर्य दिवचें उतार एक भावार्थ घट करचें उतार. देवा आसा म्हणून देवा थंय एक भावार्थ बरोवपाचें विश्वास उत्पन्न करचें उतार. सगळ्यांनी सांडला जाल्यार तो तुका सांडिना. तुका रसलो आसा एकलो म्हणून तो तुका सांबाळटा म्हणून. देखून ही गरजेचें. दादोशी जेवले. तांचे पोट बन जेवन जातस जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो उरलेले कुटके पुराय एकठांय करा. दिल्ल्या उपरांत ती खाली जाता आमची ते नाका उरता भाव भयण. देवाचें उतर कितलें दिल्यार खाली जाता. हांगा 2 माशल्यो 5 उंडे आसले सगळ्या लोकांक दिवनी उरलें गी ना. कितलें उरलें 12 जाली उरली म्हळ्यार कितें आसलें पयलें कोणा कडेन ना. पयलें आसलें कोणा कडेन एकल्या कडेन. खाली त्या भुरग्या कडेन मात्र आसले 2 माशल्यो आनी 5 उंडे. आतां एकल्या कडेन आसल्या फावना. आतां 12 जालीं भरलीं 12 जाणांक कितें दिवच्या खातीर. आतां तुजे कडेन आसलें इल्लें दिलें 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 आनी दिवन उरलें आनी सबार तांकां आनी एक जालें काडून ताणें हेरांक दिवच्या खातीर. दिता नासलें खाली भुरग्यां कडेन 2 माशल्यो आनी 5 उंडे वय मू सगळ्यांक दिल्ल्या उपरांत उरलें आनी कितल्या 12 जालें आनी तें भरलें. कित्याक
12 जणांच्या हातान देऊन आणखी हजारांच्या हजार जणांक ते खाणं अत्मीक खाणं आणि पिवण दिवच्या खातीर आतां हांगा खाणा विशयान म्हाका सांगला न्ही गे ते खाण कितें न्हू आसा देवाचें उतार आज बाबा तुका तें मेळ्ळां म्हाका तें मेळ्ळां आमकां तें मेळ्ळां आमी दोन घेवचें नाका त्या ल्हान भुरग्यां बरी आमी एकदम उदार जावया आनी त्या वरवीं कितल्या जाणांची बूक थांबली वय मू बूक थांबली की ना आनी मात्र न्ही तितली बूक थांबून खाली जावना मागीर देवाचें उतार उरलें म्हळ्यार खाण उरलें हेरांक दिवच्या खातीर वय मू ते कोण तुवें आनी आमी दिताना तें हांगासर खाली जायना बदलाक असलें जाता की 10 आनी 12 जाले आनी भरून काडिल्ल्या बरी आनीकी वडा मापान तें तुका देव फाटीन दितलो हेरांक तुवें दिवच्या खातीर देखून हें सकान आमी आमकां लाभलां आमचे तावन ते हेरांक मेळाचे त्याच खातीर आमी उदार जावया त्या ल्हान भुरग्यां बरी आसलें कितें आसा वांटूंक आनी तांकांय सुम्याची खरी वळख दिवन शिसांक पळय तांणी क्रिस्ताक प्रगट केलो आमी क्रिस्ताक प्रगट करता तर कितें आसूं निंदा आसूं केळकोळां आसूं या कितें आमकां आमच्या विशयांत वायट आयकोंक मेळ्ळ्यार रे आमी ताजी पर्वा करची न्ही कित्याक आमी कोणा मुखार दवरला म्हणल्यार चड गरजेचें कोणा मुखार दवरला त्या जेजूक आमी मुखार दवरला जाल्यार तोय आमकां मुखार दवरतलो आनी कितें ताणें बसयलां तें आमकां खंडीत तयार करतलो वस्तू भावाट बरसपातीन विश्वास दोन जियोंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असल्यान जावं तुमी मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपत सभेच्या आदामाक सर्वीस पौर मानून घेवन सर्गींच्या भोवमोगळ्या बापा तुज्या पुताच्या क्रिस्ताच्या मासा रक्ता वरवीं आमकां तुजे तावन पयस केल्या तुज्या भुरग्यांक परत तुवें एकवटायलां तुज्या पुता जेजू थंय आनी कोण ती एकवटान नातांनी या बलिदाना मुखार तुज्या एकवटांत येवंक तूं तांकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस परात सर्वेस पराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासोंक फावो वो खंय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान ससलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतांनी उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबारांचो सर्वेस पोतो सरकारी संसार भला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 जय
उत्सर्गी तुका जय सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय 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 उत्सर्गी तुका बापा कोरस्तम पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊन दिदी आमकां आमच्या समेन जुगस्ताची कूड आणि रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोती समर्पणची तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशें सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसोत आनी समेज मनशां पसोत तें वारोवतलें हें तुमी म्हणजे उगडासाक करात बावडता सुगट परगट होया जेजू मेलो जेजू जिवंत जाला जेजू नव्या येतलो बापा जेच्या मरना आसून ताच्या पुनर्जीवनपण समी भक्तीपण उडास करता जीवित सोंड ही सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून ते आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सवतले आमी समेस्तांक पवित्रात्म्यार एकठांय खर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्परा केप्री तुमचे विस्तारलेले तुझे पयस बेस म्हणजे देवपर जेसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून दामोळ कल्या बावटता सवय आमचो बावट गट कतीर करता सेकवडन आमी जय शंकर आनी सदैविक प्रिती मोगात सदांच समी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो बरो सुदारून कोण मेल्या त्या सर आमच्या भाव भयणीची तुमकां क्लूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें ते पर जळीत मुखार मळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया खर म्हणून आमी मागता कोमरी देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्यां भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पथकां बगस आनी आमकां तूं दाळ्ळेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवा सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मरणांतले सहतेच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले मारे कारकासे पिडेशिडेंतले सहतेच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दाय कोण ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच ल्हानविकाय तूं आमकां दी सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोर्तीन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटची पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना तुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे थंय राज वर्सलेताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बल्याकेन वकात तेंचा पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या ती आमच्या भितर म्हाका फावना पूण तुज्या कासूत्र म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू आमेन जेजू तुज्या जिवनांत संतोषां जमल्या स्वागत करून तुका राखून रावल्या आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजांत आमच्या बेडारा
सदांच आमच्या काळजा जीविताचे काढतो आत्म्याचे पोषण दो आत्मो आमचो वर्ताय दैवी जीवा तुझे कांच जाले आमकां दैवी जीवन मोरा तुझे कांच जाले आमकां दैवी जीवन मोरा जिजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करूंक तुका राखून रावल्या ही वेगळी आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजा ही वेगळी आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजा सासलीस दैवीक सत्तो संसार आयलो तो मनशा गोळा करो जीव दिलो तुझे कांच जाली आमकां दैवीक जीवन मोरा तुझे कांच जाली आमकां दैवीक जीवन मोरा जिजू तुझ्या जीवनात संतोषान जमल्या स्वागत करूंक तुका राखून रावल्या ही वेगळी आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजा ही वेगळी आमच्या बेडारा राव सदांच आमच्या काळजा प्रार्थूया बापा बरो संतोष आज आमकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या ह्या जेवणांत भाग घेवचे तें भाग तुवें आमकां जोड दिल्या मात्र न्ही हरया पिडितांत आमी भाग घेतना आमचो संतोष तुवें दडतो केलाय आनी वर्त्या मापान तुवें आमकां दादोशी केलाय देखून सदांच ह्या मोगान तशेंच बाबरतान आनी बरोवशान पाती आनी विश्वासपणान ह्या जेवणांत भाग घेवंक आनी हेरांक ह्या जेवणाक हाडूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर सेवा दितल्या सहसेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा